हांगासर येवन पावल्ले आसात. म्हाका सेवकार तांकां पळयता चारगट्टे ताळयो दिवन या स्वागत म्हणया. तशेंच सहाय्यक विकार बाप क्लॉडी हांगासर येवन वस्ते विकार बाप क्लॉड हांगासर येवन पावल्ले आसा. तांकांय मोगाचो येवकार आमी पळयता. चारगट्टे ताळयो दिव्या. दोगांय पत्रभांक आमचे मदगात स्वागत आमी पटोवया. जीवितांतले नन्ना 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 my heart goes नन्ना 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 नन्ना. Just wanna know from you, दिल मेरा चुराया क्यों? दौड़ा दौड़ा को मिल जो violence, मुझसे दिल लगा लिया है क्यों? Oh baby, you are made for me, आणि तू गो मुझी जिंदगी. Oh baby, you are made for me, आणि तू गो मुझी जिंदगी. Na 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 na. My heart goes na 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 na. My heart goes na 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 na. तू असताना जीवित दुरे वह तू असताना जिने दुधातले तू नसताना जीवित दुरे
హలో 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 చెక్ టెస్ట్ హలో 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 చెక్ టెస్ట్
Hello. Very good evening, all the ladies and gentlemen who are present here. I extend a warm welcome to each one of you. हांगासर आसा जाल्यार समेस्तांक बरी सांज मागता मोगा सेवकार पडयता. कशी आसात? बरी आसात. बऱ्यांतली बरी मनशां ह्या संजेर हांगासर सांगता आमी मेळ्ळे हांव रिटा क्रास्ता हिच्या नव्याच स्वप्नाचे रावळे हांगासर उक्ते करच्याक आनी तांच्या संतोषांत वटेली जावच्याक परत एक पावटी हजर आसल्या हरी एकल्याकी मोगाचो मनाचो अभिमानाचो गौरवाचो येवकार स्वागत हांव पटयतां. होम नॉट अ प्लेस, इट इज अ फिलींग. घर खंडीत जावन एक जागो मात्र न्ही आसता, थंयसर आमची मोगणां आसात, थंयसर आमचे जायते अत्रेक आसात, नवी स्वप्नां आसात. स्वप्नाचे रावळेर उक्ते करच्याक आनी थंयसर प्रवेश जावच्याक आनी नवें जिवीत आरंभ करच्याक रिताबाई आनी तांचे कुटुंब हांगासर आयते जाल्ले आसा. एक सोबीत वेदी आयच्या सांजेर हांगासर तांणी सोबयल्या आनी त्या वेदीक येवच्याक तांणी थंयसर उबी आसात. तांकां आमचे मदेगात येवकार पडोवचो वेळ देखून हांगासर हजर जाल्ल्या समेस्त सैऱ्या लागीं म्हजी एक कल्ती विनंती आसा. एक घडी समेस्त आमी उबी जावया आनी ह्या कुटुंबाक आमचे मदेगात येवकार पडोवंक आसा. आनी ह्या वेळार जॅक्सन एक ब्युटिफूल ट्रॅक घालता. त्या ट्रॅकाक बरें करून तांणी हाय हॅलो करून इल्लेशे डान्स करून मुखार येतात. तांचे स्टेप्स तुमी इल्लेशे फॉलो करूंक जाय. हांगासर कोण सगळीं आसात, भुरग्यांक कानगीन आसली नाका, उरले कोण सगळीं आसात हांगासर सैरी दैरी कुटुंबाची लागशिल्ली सगळ्यांनी इल्लेशे हात पांय साध्य जाल्यार मात्र हात हलोवंकच जाय. ओके एवरीबडी, आर यू ऑल रेडी? येस. विथ द काउंट ऑफ 3, 2, 1 आता आमच्या मदेगात रिताबाई आणि तांचे कुटुंब. इल्लेशे वयर करा हात एवरीबडी. ओके आता तुम्ही इतले मात्र केले पदराबांनी बसयेच जायते. पदराबांक पनिशमेंट दिना आमी. सो सैरी सगळी तुम्ही इल्लेशे डान्स करूंक जाय. आता आमी रिप्ले करता हे ट्रॅक. सो तुम्ही म्हाका इल्लेशे पळया, हांगासर वेदीर आसा तांकां इल्ले पळया. एक 5 ते 10 सेकंदां मात्र सड्ड ना. ओके ऑल यू आर रेडी? येस. ओके स्टार्ट. Comme d'habitude on est calé, comme toujours ça va aller. On te met grâce à Bodo, tous ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y'a pas de raccourci. Oublie tes soucis, et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y'a pas de raccourci. Oublie tes soucis, oh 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 oh. C'est de magie qui vient. थँक्यू थँक्यू. ते बरोबर करून समेस्त आणि बरें हांगासर डान्स केला. देखून तुम्ही बसका घेऊन शाक तुमच्या लागीं उलो दित आसतना आयच्या संजेर हांगासर भोव सोबीत कुटुंब रिताबाईचे आमचे मुखार उबे आसा आनी एक सोबीत घर हांगासर आमचे मुखार तयार आसा. त्या घरांत हे कुटुंब नवे जिवीत आराम करच्याक आयच्या दिसा आशेवन आसा. देखून मोगाच्यांक हांगासर घेवन आमी ह्या घरांत प्रवेश जावंक जाय म्हणली आशा तांची जावन आसली. देखून आम्हा समेस्तांक हांगासर तांणी आपोवणे पटयला. हे वेळार फिरगस कुटुंबाचे वडील हांगासर आयच्या कार्यांत देवाच्या शब्दाचो अर्थ आमकां समजोवच्याक आनी ह्या घराचे आशिर्वचन चलून व्हरच्याक आमचे मदेगात आसात. फादर हेरल्ड डिसोजा, जायती रटावळ तांकां आसा. आमच्या फिरगजेंत इस्कॉलाचें काम आसा, तशेंच फिरगजेचें काम आसा आनी समेस्त कुटुंबांक मोगाचे व्यक्ती मोगाचे पदराब ते जावन आसात. कुटुंबाची भेट जावं पुरो आनी इतर कार्यांनी वटेली जावन समेस्तांचो मोग तांणी आपणायिल्लो आसा. आयच्या ह्या कार्याक हांगासर वेळार तांणी येवन आमकां सांगात दिते आसात. बापानो तुमकां मोगाचो येवकार पडयता. जर घट्ट थाळयो दिवया आनी आमच्या फिरगज विगारांक मोगाचो येवकार आमी पटोवया. तशेंच
आमच्या सान लोरेसाक समर्पिल्ल्या परमदे फिरगजेंत वस्ते विगार जावन सुमेस्तांक मोगाचे सादे आनी कलते बळे तांच्या शेगून आनी सुमेस्तांक तांणी आपणा चरशीन ओडची शती आसले आनीकले पदराब आमचे सांगत आसात बाप क्लॉड तांकांय मोगासो येवकार आमी पडयता चरगट्ट ताळयो दिवया पदराबांक मोगासो येवकार आमी मागया अशें आसता कुटुंबांतलो पदराब हांगासर आसात फाटल्या थोड्या तेंपा आदी आमच्या पेरंबदे फिरगजेंत तांची येजाकी दिक्षा संभ्रमल्ली आसा आमी तुमी समेस्ता त्या कार्यांत वांटेली जाल्ल्या प्रस्तुत ते बोंदेल फिरगजेंत तांची सेवा दिते आसात आमच्या कार्यांत ह्या कुटुंबा वयर मोग दोन तांणी हांगासर आयिल्ले आसात फादर ऑलविन क्रास्ता तुमकां मोगासो येवकार आमी पडयता चरगट्ट ताळयो दिवया पदराबांक मोगासो येवकार आमी मागया अशें आसता हजर आसल्या सुमेस्तांक आमी मोगान येवकार पटोवची रिवाज आसा देखून कार्याचे कारभारी आमचे मुखार आसात रिताबाई पान पडुदा घेवन सुमेस्तांक येवकार पटोवच्याक तुमचे लागीं उलो दिता आनी वाड्याची गुरकार्ण आमचे सांगत आसा वेरोनिका क्रास्ता तुमी तेका मुखार येवचे आनी सुमेस्त वोवळ्यां तर्फेन हो पान पडुतकाचो मान तुमी स्विकार करच्याक उलो दिता गुरकर्णबाई कशी आहे बरी आसा भोव सोबीत दिसता आज तूं आतां हांगासर मस्त जाण सैरे आमच्या कुटुंबाच्या मोगान आयल्यात तांकां सुमेस्तांक तुवें पान पडुदा दवरूंक जाय सोमेस्तांक पान पडवता देव बरें करूं आनी हांगासर फिरगज कुटुंबाच्या वडिलांक आनी पदराबांक तुमी पावोवच्याक उलो दिता रिताबाईक पळया सक्कड एक पडी बसीचे गे खाली आपयताय हॅलो दादा आपयले बरी जालें तिका आसूं दी रिताबाई कशी दिसता आज बरी आसा ती बरी दिसनासतना सोबीत दिसता खंडीत जावन सोबीत दिसता आयच्या दिसांक सर आनी तिच्या मिनतीन तिच्या त्यागान आज हांगासर आमी सांगात जमल्या ह्या घरांत ओकलाच्या कार्यांत कारण कितें की म्हळ्यार आईच्या ह्या दिसाक तिने जायतो त्याग केला सबार वर्सां आदी तिने जिवितांत वरें बदल येत आसतना एक निचेव केल्लो आपल्या भुरग्यांक आपल्या कुटुंबाक हांगासर सोडून परगांवांक वेसो जर तिने त्या दीस ते मॅट काडून नातले जाल्यार आज खंडीत जावन आमी हांगासर मेळटे आसले हांव म्हणलें म्हाका सवाल जावन उरला कितेंय जावन त्या दीस तिने केल्लो तो वर्तो त्याग आनी त्या दीस तिने काडिल्ले ते मॅट कितें आसा आज कुटुंब इतल्या संतोशांत इतल्या एक बऱ्या हांताक पावोवंक साध्य जाल्लें आसा भुरग्यांचो मोग तिने त्या दीस त्याग केल्लो पूण ताचे की वर्तो मोग आज भुरगे तिका दिवन आसात त्या दीस तिने धैर्यकान गेल्लें म्हळ्यार डेरिंग कितें जिवितांत रिस्क आसा ते रिस्क त्या दीस कान गेल्ले आनी त्या रिस्काचो फल आज हे कुटुंब भोगते आसा खंडीत जावन तिची मिनत आनी तिच्या गमाचो वावर म्हाका हांगासर ह्या घरान दिसते आसा ह्या वणटींनी दिसते आसा फातरांनी दिसते आसा तुमकां हांवें दिसता गी तिच्या गमाचो गम ह्या त्याग तांतू दिसते आसा म्हाका तुमकां दिसता गी ना दिसना कोन्ना की फातर सयत दिसना फुल कवर जाला आसूं दी हर एक फातरांनी तिचो त्याग आसा तिचो मोग आसा तिचो सॅक्रिफायस आसा कितें जावं ह्या वेळार रिताबाईक आमी चेपे उखलता तिका आमी बरें मागता आनी तिच्या फुडल्या जिवितांत समृद्धी संतोष सदांच वस्ती करून दी त्याच देव बापाचे बेसांव सदांच तिका आसून दी आनी भुरग्यांचो मोग भरपूर तिका मेळोवन दी म्हणून आमी आशेवया जोरदार ताळयो दिवया तिका आमी अभिनंदन पडोवया रिताबाई आर यू हॅपी टुडे मस्त खुशी जाताय फादर न्ही पण ना म्हळ्यार ती खुशी तितली जाल्या तिका आसून दी तो संतोष आज हांगासर आमच्या सांगता व्यक्त करताय आतां हांगासर आसल्या सुमेस्तांक तुवें पळोवंक जाय सगळ्यांक बरें कर एक हाय कर दोनी हात वयर कर दोनी हात कापड इल्लेशें सोड या तुमी इल्ले हाय करा या एवरीबडी हात दूख असल्या मागीर आमी मुलाम पुसया येस थँक्यू ह्या कुटुंबांत तेगा फुलां आसात मलगडो आसा हांगासर निखिल डी अल्मेडा रेडिओलॉजी टेक्निशियन जावन कसरोडांत तो ताची अपूर्वची सेवा थंयसर दिवन आसा हॉस्पिटलांत
आणि ह्या घरा फाटल्यानी ताणें जायती भिनात केल्या घराचें काम पळोवंक जाय आनी तसो वावर थंयसर पळोवंक जाय दोनी बॅलन्स करून हांगासर ताणें अपुरबायेन दोनूय बॅलन्स करून मुंदरून व्हेल्लें आसा. निखील तुका आमी बरें मागता. आतां घराचें काम जालें आनी काय जालें नेक्स्ट नेक्स्ट कितें पळय हांवें सांगलें न्ही हांवें विचारलें मात्र. सो खासदार आतां आमी सैरीक सोदूंक स्टार्ट केल्या बरें एक एप्लिकेशन आयिल्ली जाल्यार आमी पास करता म्हूण निखिलान म्हाका सांगलां. कितें जावं तुजें मुखलो फुडार बरो जावं आनी एक बरें जिवीता संगतीन तुका मेळोवन दी आनी तुजें जिवीत फुलोवन दी म्हण आमी आशेता. तुकाय बरें मागता. निखील सगळ्यांक एक बरें हाय कर. भाऊ सोबीत आसा पळय तो व्हेरी स्मार्ट. हांसो पळय ताचें इल्लें जेता मात्र आसा न्ही. ओके आनी ह्या कुटुंबांतली आनी एकली आसा मोनिका निश्मिता डी अल्मेडा. ती BCA कंप्लीट जाला तिचे आनी एकाउंट्सांत ती वावर करन आसा. आतां थोड्या दिसान तावन तिणें काम इल्लें पयस दवरलां काय कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक काम पयलें जायचें तें काम जाल्यार मागीर कांय पण हांव सोदून कान घेता. एक काम एक जावन घरांत आमी एक पावटी दोशी करून न्हिदोंक जाय म्हणली आशेन आतां त्या कामात हांव न्हू ह्या कामा कुशीन चड गमान दिवन आज ह्या कार्या फाटल्यान तिणें जायतो वावर करून बऱ्या रितीन तयाराई केल्ली आसा. कशी दिसता वेरोनिका कशी दिसता सॉरी मोनिका हांवें म्हळ्यार तुमकां नांव कळिता गी म्हूण पळयलें सगळ्यांक आसात. मोनिका बाई कशी दिसता सुपर्ब दिसता. पळय मोनिका बाई सगळ्यांक हाय कर पळय हाय केल्यार पावना. आतां एक फ्लायींग किस दी तूं सगळ्यांक म्हाका न्ही सैऱ्यांक. येस थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा आसतना हांगासर गळाय आनी करनांव येदोळ केल्ली जाली. घराचें उक्तावण आमी करता. आनी एकलो आसा सांगता रावा अर्जन करनाकात. आनी एकलो ह्या कुटुंबांतलो अक्रेसो तो आज हांगासर ना आमचे मदेगात परगांवांत आसा. इराणान थोडे उडयते आसा ते परगांवांनी पडते गल्फ राष्ट्रांनी पडते आसात. तो अबुधाबींत वावर करन आसा. निशांत डी अल्मेडा आयच्या कार्याक ताका येवंक मस्त मोन आसलें पूण आज येवंक साध्य जावना. लायव्हांत आमचे सांगता तो भागीदार जावन आसा पळय ताका निशांताक सकड हाय करा. या तांकां दाखय आपल्या फाटल्यान आसले सकड कॅमेरा प्लीज ಒಂಚೂರು ಹಂಚಿ ತಿರ್ಗಲೆ. ನಿಶಾಂತ್ ಗೊಂಜಿ ಹಾಯ್ ಪಲ್ಲೆ ಮಾತಿರ್ಲ. येस निशांत तुका आमी हांगासर मोगान हाय करते आसा. पाद्रा तशेंच समेस्त सैरी तुका हाय करते आसात आनी तुज्याय कामाक वावराक आनी तुज्या सगळ्या जिविताक आमी बरें मागता. अशें आसता घराचें उक्तावण करचो वेळ आतां लागीं पावुल्लो आसा. कुटुंबाची तुमी दायकन थंयसर प्रवेश द्वार लागीं फुडें चाकुलो दिता. रिताबाईच्या जिवितांतली वर्ती घडी नव्या घरांत वस्ती करच्याक फुडें सरची. ह्या वेळार घराचें उक्तावण करच्याक रिता बाई आनी तिचे कुटुंब हांगासर आयते जाल्ले आसा. विथ अ काउंटडाउन ऑफ 3, 2, 1 जोरदार ताळयो दिवया. रिताबाईक उल्हास अभिनंदन पटोवया. नव्या घराचें उक्तावण करच्या ह्या सोबीत वेळार बिगार तशेंच संगती पदरा हांगासर मग्नवेदी आनी घराचे आशिर्वचन आमी ह्या वेळार चलून उरता. देखून हांगासर कोण सगळी सैरी कुटुंबाची आसात तुमी समेस्तांनी घरा भितर सांगाता मेळोवंक जाय. घरांत पयलीं आमी दिवो जलोवंक आसा. थोड्या दिसा आदी पास्कांचे फेस्त आमी आचरण केल्ले आसा. क्रिस्ताक उजवाडा रुपार आमी स्विकार केल्लो आसा. उजवाड जावन असो क्रिस्ताचो उजवाड ह्या घरांत सदांच वस्ती करच्याक
ह्या कुटुंबाक सदांच आदर असो जावच्याक ह्या वेळार आमी मागता आनी कुटुंबाच्या हांगासर सांगाता मेळोवन रेता आनी तांची भुरगीं हांगासर दिवस जलोवचे एक सोबीत कार्य चलोवन व्हरतात उपरांत मग्नविधी आशिर्वचन कार्य उपरांत दूद होऊन करचे कार्य आमी चलोवन व्हरता ओके थँक्यू फॅन ऑन करा दिवा आम्ही साठी फॅन ऑन करा बाबाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी मोगाच्यानो आमकां बोल दितेल्या सोवे सर्व संगती करूंक आमी शकता सर्वीस पोर देवाचेर पाती येवन दवरून ह्या नव्या घरा बांदपाचें काम आरंभ केल्लें आनी आज हे नवें घर उबें जालां देखून सर्वीस पोराक आमी होगली गावया आनी ह्या कुटुंबा संगी देवाक दिन वासुया Moga permita socorro Vastola somia servai kali Vakantola maima sansa kali Rasnarto sergani ya somsari Raya ma servanso sadankali Somyak din vasovya to boro Somyak din vasuya to boro Somyak din vasuya to boro Moga parimita sokaru सतमुंतान देवाक सरपदिरा बापाक सर्गाने प्रितमीच्या रचणाराक आणि जो क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावर वेगेर बे सांभाळलो आमकार मोरये तावन जन्मलो पोंड्स बिला ताका ताणे एक सोसले ताका कुर्सास जडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सरकार चडलो सरपदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबेवर घेतलो सतमुंता पवित्र आत्म्या कातोळे पोस्ताबे भक्तांचो एकतार पथकांचे बोक्साने कुडीचे जिवानपण ससनाचे जिबेत आमीन सर्गाचरणी उल्हास पाव कित्या जाका तो पाव जाले तो आपल्या चांगले बरे जीवन जाला आमा पासो देवा लागी माग संतोषाने उल्हास पाव आमकार मरये कित्या सुमी करस जीवन जाला ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताच्या पुन्हा जिवंतपणावर वे ससनाच्या संतोष वेद वे कदाय त्याच्या माया आमकार मरये
जिनेचं संतोष आमकां लाभास कर म्हूण आमी तुजे लागीं परत हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देवा कडल्या आपणान म्हजी राखण्या श्रीकीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या बेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राग सांबाळ चलय आमीन. ससनाचो विशोध निरंतर प्रकाश तांचेर पाकोवन दे. समाधानान ते विशय घेवन दे आमीन. संतोष मिस्तर पयलो मिस्तर मरी बडो कबार दिता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. नमान मुरये कृपेन बरोले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव फाव तुझ्या कुशीचे जिज. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. ये म्हज्या जिजू आमची पदकां आमकां बक्षी यमकोडाच्या उजांतले आमकां निवार. सुमे सत्म्या सरगार तुज्या काकुळतीच्या आदी गज असल्या सरगार करून. देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्त शुभ वार्ता. जेसू आनी ताचे शीस पयन करून वेताना एक हल्लेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाची एक स्त्रियेन जेसूक आपल्या घरांतलो घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सुमयाच्या पांयां शरशी बसून ताचे शिकोवन आयकताली. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली आनी जेसू शरशी येवन म्हणाली, सोम्या, म्हजे भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला. हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हणलें, मार्ता मार्ता, तूं साबार सांगते विशयान कंत हुस्को करनासाय. पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो कान व्हरचे नात. देवाचें उतर. एक मोठो नियाळ आमी आयकुया करया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजून आपल्या शिसांक तांच्या मिसावार धाडटाना ताचें उतर जावन आसलें, खंयच्याय घरा तुमी रिक्त आसतना पयलें उतर तुमी हें सांगा, शांती ह्या घराक. आमी सुमयस्ता ह्या कुटुंबाच्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर आयल्या आसता. आमचे हर एकल्याचें मागणें हेंच जावंक जाय, शांती ह्या घराक, शांती ह्या कुटुंबाक. आमी पास्काच्या काळार आसा. पुनर्जिवीत जेजू आमकां सर्वांक ताणें हेंच ताचें शांत समाधान पाठयलां. आनी हांगासर आज ह्या कुटुंबाक, रिटाबाई आनी तिच्या कुटुंबाक भोव संतोश असो दीस, उल्हास असो दीस, दादोसकाय असो दीस.
तांची एक घराणें बांदून हाडचें तें स्वप्न, घर बांदून हाडचें तें स्वप्न आज देवान तें फावो केलां. आनी तांचीं काळजां देवाक अर्गां पाठोवन आसात. आनी खंडीत जावन जो कोण देवा थंय विश्वासी रावता, देव तांचे सवे विश्वासी रावता. जशें जोशुआ ताच्या पुस्तकांत 24:15 थंयसर सांगता, हांव आनी म्हजें कुटुंब आमच्या सरस्वराची सेवा करतले हांव म्हणून. आनी हेंच बोगाप हेच फातींनी ह्या कुटुंबाची जावन आसा. कित्याक देवान तांकां हें घर फावो केलां आनी तीं त्या आमच्या सरस्परा देवा थंय विश्वासी जावन आसात. भोव सोबीत सुवार्थ आमी आयकली लुका प्रमाणे. आनी हांगासर मार्ता आनी मरी जेजूक आपल्या घरांत स्वागत करतात. आनी जेजू मार्ताक सांगता, मार्ता विविध संगतींनी व्यस्त आशिल्ली आनी विविध हुस्कोतिका आशिल्लो. जेजूक बऱ्या तरेन पळोवंक घेवच्या खातीर भोवशा जेवणाच्या सरबारान ती आशिल्ली. आनी मरी जेजूच्या पांय तळी बसून जेजूची शिकवण आयकताली. जेजू तिका सांगता, मरयेन विसरलो वांटो भोव आपुर बाय असो. कित्याक जेजूच्या हजरपणांत ती जियोवन आशिल्ली. आमी हांगासर ह्या आशिर्वाचनाद्वारी, देवाच्या उतराद्वारी जेजूक हांगासर स्वागत करूंक सांगता मेळ्ळ्या. खंडीत जावन हर एका क्रिस्ती कुटुंबाचो केंद्र जेजूस जावंक जाय. आनी हांगासरी ह्या कुटुंबाचो केंद्र जेजूस जावन आसा. हें घर सबार फातरांनी रेव सिमेंट इतर संगतींनी बांदून हाडलां. भोव सोबीत सुरंगार आयलां, भोव सोबीत आसा. पूण हाची नीज बुन्याद जेजू जावन आसा. आमचो जेजू थंय दवरसो आमचो भावार्थ जावन आसा. आनी कुटुंबाच्या सांदांनी जियोनसो तो मोग, वांटून घेवनसो तो मोग, शांत समाधान हाची ह्या कुटुंबाची, ह्या घराण्याची बुन्याद जावन आसा. आनी आमचें मागणें हेंच आयच्या दिसा, जशें मरयेन मार्तान जेजूक स्वागत केलो, तशेंच हें कुटुंब सदांच जेजूक फावो तो जागो दिवन ताचें आशिर्वाद, ताचें हजरपण, ताचें पवित्रपण, ताची कृपा सदांच अनुभव करच्याक सांगातास एक क्रिस्ती कुटुंब जावन आसा मुळावी पवित्र सभा. आनी पवित्र सभा एकवटान मायामोगान बोगसाण्यान सोडधोड करून जियेता. आनी अशें एकामेका खातीर सॅक्रिफीस, ल्हान ल्हान सॅक्रिफीस या व्हड सॅक्रिफीस करून त्याग करून जियेता. आनी हेंच असो स्पिरीट हांगासर ह्या कुटुंबांत आमी पळयता. हांगासर कसो एक आल्तार आसा मुखार, हांगासर आमी मागणें करता. तशेंच कुसनाचें कूड आनी जेवणाचे मेजी आनी एक आल्तार जावंक जाय. म्हणजे मागण्यांत आमी सांगाता मेळटा, आमच्या भावार्थांत आमी एकवटता. आनी हांगास ह्या मेजांत, जेवणाच्या मेजार भोंवती बसून जेवण सेवता आसतना आमी एकामेका थंय तो मोग प्रकट करता, एकामेकाचो मोग आमी दाखयता. मस्तपोटी आजकाल आमी सोशली कनेक्ट जाता, मोबायलार कनेक्ट जाता, पूण आमी कुटुंबांत सांगाता जेवतना सांगाता आमी कनेक्ट जायना. हें आमी उडास दवरूंक जाय. कित्याक देवान आमकां हें जेवण दिलां, हें आमी तें जेवण रांदता आसतना तो वावर आमी करता, सेवा आमी करता, सर्व एकामेकाच्या मोगा खातीर. आनी तिसरें आमी उडास दवरूंक जाय, हर एक क्रिस्ती कुटुंब जेजू सांगलां, तुमी जावन आसात ह्या संवसारचो उजवाड. मोगाची रिटा बाई आनी भुरग्यांनो, तुमी तुमचो क्रिस्ती भावार्थ वर्त्यान जियेतना क्रिस्ती मोग, क्रिस्ती एकवट, क्रिस्ती बोगसाणे एकामेका सांगाता जियेता आसतना तुमी जावंक पावतात शेत सांबारा हेरां कडेन क्रिस्ताचो उजवाड. आनी आमचें आज हें मागणें जावन आसा, हें घराणें, हें घर जावन दी वर्त्या मोगाचें, वर्त्या सोंसणिकायेचें, शांतेचें, जेजूच्या देवाच्या हजरपणाचें. आनी हें
या कुटुंबाची तुम्ही त्यास भाग्यवंत पवित्र देवाच्या पवित्रपणांत भागीदार जावच्याक आमचे मागणें जावन आसा. मोगाला बाप्पा पोई सभेच्या मुखेल्यांनी कुटुंबाचे महत्व ओळवून उकलन दरीशे तुझे लागी मागता. तुमचे जबाब बाप्पा आमचे प्रार्थना ऐक. मोगला बाप्पा आज नवे घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबाचे तुझे आशीर्वाद घाल आणि तांकां अनवरांतली पिढेशिडेंतली तांकां निवार म्हूण तुजे लागीं मागता. मोगडा बाप्पा हे गिरबंद विविध रितींनी आदर दिल्ल्या सर्वांचेर तुझे बेसांव घाल आणि तांच्या वावराक तांचे यशस्वी दी म्हूण मागता. मोगाला बाप्पा या कुटुंबान देवाधीन जाल्ल्या कांद्यांक ससनाचो विशय दी म्हूण मागता. मोगाळा बाप्पा आमी सर्वांनी या कुटुंबाच्या हिता पसत वावरूंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता. सर्व मी सांगता बापा लागीं मागया जेजून शिकयलें तें मागणें सांगता म्हणून आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या रास आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. परतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमच्या पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां. बरी आमची माय सर्गींची आवय हर एका क्रिस्ती कुटुंबाची शारुतीन हे कुटुंबाक ह्या घराक तिच्या हाती समर्पण दिया. तिच्या विनवणेद्वारे हे कुटुंब सदांच शांती भरीत सुकाळ जिवीत जिवंक नमान मरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता श्री आंबिता तू सुदेव आनी सुदेवी फॉल्स कुशीचे जेसो भगवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा आमच्या रचणारा तूं आमकां आमच्या गरजांनी पावताय. ह्या नव्या घराचेर आनी ह्या घरांत वस्ती करच्या सर सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां पवित्र कर आनी तुजी आज्ञा पाळून एक दीस तुवें तांकां तयार केल्ल्या निवासांत सुख भोगूंक क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तांकां फावो कर. आमेन. देखले हांवें आणि कोणा सरशी ते उदक पावले बचाव झाले आणि ते म्हणाले सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय उदक देवालाच्या उजवाकान वाळून येमचे आणि कोणा सरशी ते उदक पावले ते सोमेस बचाव झाले आणि ते म्हणाले सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय जय जरी एक मेरू आत्रेकता तशी आत्मो मोजो तुका लाले तावये देवा देखले आमे उदा देवाळाच्या उजव्याता वाळून येमचे आणि कोणा शर्शी ते उदक पावले ते सुमीस बचाव झाले आणि ते म्हणाले सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे
सर्वेस्पोराचे जय, सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर ह्या घराचेर ह्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. भाग्यवन कुटुंब बेसावामचेर घाल, सलमच्या कामी देवाचे कुशे काळ. शिकयतो आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काळ. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. झुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची सासाय. गाळ पुत्राय सोवेन आमकां मोरी आशिर्वाद दिया आमकां. भाग्यवंत फ्लॉरन्सा, भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन नेरो आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसमनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवेन आमेन. येस देव बरें करूं. खबर पाहिजे मागण्या विधी हांगासरायच्या संजय रस्तलोन आमकां सांगत दिल्ल्या फिरगस विगारांक सैर्या विगारांक समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां हांगासर नवे गरबरचे रिवाज आमी चलोवन उरता.
वजा पुरुषा मागत हांव न्हू आराम करता हांव देखून कोण सगळी कुटुंबाची हांगासर आसात देखून तुमी हांगासर कार पार्किंग आसा थंयसर या फास्ट या गळाय करनाकात कोण सगळी कुटुंबाची आसात तुमी हांगासर मुखार येवच्या उलो दिता वेग्गी उठोवन तुमी हांगासर तुमच्या वजा पुरुषवांत सांगात मेळच्या उलो दिता कुटुंबाची कोण सगळी हांगासर आसात लक्षल्या कुटुंबातली वेग्गी येया जायती वजी आमी तयार करून दवरल्या वजांचो पुरुषांव आमी करता आनी घरभरची रिवाज हांगासर चलोवन उरता देखून गळे बिने हांगासर सांगात मेळच्या उलो दिता कित्याक म्हळ्यार आमी दूद हून करूंक दवरला ते वमतो आमच्या पयले आमी तें पावूंक जाय आमची वजी तें पावूंक जाय आनी आमचो फोटोग्राफर व्हिडिओग्राफर तें पावूंक जाय देखून गळाय करनाकात फास्ट या क्विक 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 फास्ट या एवरीबडी हॅलो एक लंब लाईन घेऊन हांगासर वजांचो पुरुषांव घरभरची रिवाज आमी चलयता निखिल मुडो घेवन आमच्या मुखार आनी तिचे फाटल्यान घरची यजमान कितें गान घेवन रावल्या कितें गान घेवन रावल्या खुरपन रांदे आनी खुरपन घेवन आसा आज समेस्तांक बरें वाडूंक आसा देखून मस्त शेत उसपोंक आसा खंय आसूं दी तिका आनी सगळ्या कुटुंबाक आमचे मदें गात वजा पुरुषांवांत आमी येवकार पडोवया घरभरची एक अपुरबायची रिवाज हांगासर आमी चालू करता समेस्तां जोरदार ताळयो दिवया वजे मुग्धा तावर एक तुमचे ताळयो आसूंक जाय 3, 2, 1 लेट्स स्टार्ट यस कम ऑन या ತಳಿಯೋ ವಸನಸ್ಲಿ ಜೋರ್ದಾರ್ ತಳಿಯೋ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಜೋರಾದ ಚಪ್ಪಾಳೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಈ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೊಸ ಮನೆಯನ್ನು ತುಂಬಿಸುವಂತಹ ಸಂಭ್ರಮವನ್ನ ಇಮ್ಮಡಿಗೊಳಿಸುವಂತೆ
नव्या घरांत दूध उमलून येयल्लें आसा संभ्रम हांगासर दोडतो जाल्लो आसा ही समृद्धी सदांच ह्या कुटुंबांत आसून दी संतोष उमळून येऊन दी म्हण आमी मागता जैत शेतां ह्या कुटुंबाक आनी मुखार हांगासर महिमा कॅटरर्स आमच्या मुखार येता समेस्त आमच्या सैऱ्याक नव्या घरांत उंच जाल्लें दूध फावो करता ओ टू यू महिमा कॅटरर्स दिल तो आवारा न जाने किस पे आएगा है अपना दिल तो आवारा न जाने किस पे आएगा हसीनों ने बुलाया गले से भी लगाया बहुत समझाया यही ना समझा हसीनों ने बुलाया गले से भी लगाया बहुत समझाया यही ना समझा बहुत भूला है बेचारा ना जाने किस पे आएगा है अपना दिल तो आवारा ना जाने किस पे आएगा अजब नहीं बेरा ना दर ना ठिकाना जमी से बेगाना फलक से जुदा अजब है दीवाना ना दर ना ठिकाना जमी से बेगाना फलक से जुदा ये एक टूटा हुआ तारा ना जाने किस पे आएगा है अपना दिल तो आवारा न जाने किस पे आएगा Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool down Nikhil. run out, I'll be giving it my best. This and nothing's Nikki gonna and stop me Nikhil. but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. किते जाय एका कुटुंबात मोगा शिवाय इलो मोग इलो रागानी लढाय तीस कुटुंबांतली दादोस काय आज हांगासर नव्या घरांत कुटुंब घराणे बांदच्याक रिताबाई आनी तांच्या कुटुंबाक हांगासर रायते आसा अशें म्हणटा आसतना तांचो वर्तो संभ्रम आज तो संभ्रम आम्हा समेस्त सांगता वांटून घेवच्याक तांणी आशेतात येदळूच सगळ्या कार्य हांगासर मग्न विधीन अपूर्वयन आमी चलून व्हेल्ले आसा आतां हो संभ्रम आम्हा समेस्त सांगता गोडसन वांटून घेवच्या मुखांतर संभ्रमच्याक तांणी तयार जाल्ली आसात एक सोबीत केक आमी तयार केल्या आनी त्या केकीचेर गुर्तू करून तांतले इल्ले हाती घेवन ओंटाक लावन संतोष आम्हा समेस्त सांगता वांटून घेवच्याक रिता बाई आनी तांचे कुटुंब हांगासर आसा अशें म्हणटा आसतना रिताबाईचे विशयांत हांवें पयले जायते विशय सांगल्यात
ಜೀವನಡು ನಮ್ಮ ರಿಸ್ಕ್ ಗೆತ್ತನೊಡುಗೆ ರಿಸ್ಕ್ ಗೆತ್ತೊಂಡ ರೀತಾ ಬಾಯಿ ಲೆಕ್ಕಾಪ ಅಂಡ್ ಇಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಇಲ್ಲು ಕಟ್ಟರೆ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಡು ಬಂದು ಆ ರಿಸ್ಕ್ ಗೆತ್ತೊಂದು ದೂರದ ಇಸ್ರೇಲ್ಗೆ 20 ವರ್ಷ ದುಂಬು ಪೋತೇರು 20 ವರ್ಷದ ದುಂಬು ಆರು ಇಸ್ರೇಲ್ ಪೋದಿತ್ತೇರು ಸೊ ಐನ ಫಲವಾದ ಇನಿ ಈ ಒಂಜಿ ಇಲ್ಲು ಮೂಲು ಈತ ಪೊರ್ಲುಡು ಆತನು ತೆಶಮಣೋನು ಅಮಿ ಕಾಲಂಗ ಸರ್ ರೀತ ಬೇಚ ಗರೋಕ್ಲಾ ಗೆಲ್ಲೆ ಅವಂತೆ ಸಿನ್ ಸಂಗ್ಲೆ जीवित अंतिल्ले रिस्क कन्फ्यूज आहे आमकां यशस्वी घर बांदीचे तशें सकाळी उठून सीधा इस्रायलाचे न्ही ते काम आसा मस्तू कितें जावं तिने जिवितांत ते करून दाखयल्लें आसा आयरन लेडी म्हणी तिका एक भयंकर तेचे धैर्य तेच्या धैर्याक आमी परत कितें तकली बगायता तिका शबासकी पडयता आसतना हो संभ्रम आमी समेस्त सांगता वांटून घेवच्या कुलो दिता जोरदार ताळयो दिवंक आसा ताच्या पयले आमी समेस्त काउंट डावन दिवया हांव विथ द काउंट डावन म्हणटाना तुमी 5 म्हणूंक जायत गी 5 म्हणा तुमी हांव 4 म्हणटा तुमी 3 म्हणा कंटिन्यू करया आनी लास्टाक हांगासर आमी स्टार्ट करया आर यू ऑल रेडी विथ द काउंट डावन ऑफ 4 2 and go Congratulations put your hands together and जोरदार तालियां दिवया या वेळार रीता बाई tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. That I could be happy and contented. I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days. आता इगर्जेचे काम आणि प्रजाताना आम्ही किती करता ते सर्व सोनिलीशी सेवा करता आमचे नवे घर उबारतना काही आम्ही सेवा केली असा की सेवा केल्या की काही काम करू म्हटले की आमकां वय तुम्ही खंयची सेवा केल्या पुरा सेवा हांवें केल्ली खंय हां क्लिनिंगांत आमी हुशार आसा पुरा वस्ती हाडच्यो वस्तू हाडचे फातर रेव कोण हाडली की हां ती दुसऱ्याने हाडली घराक जायले भितर कितें बरोवंक आसात त्यो वस्तू आमी हाडले आतां आमचो हिरो निक्की सगळे जडचे पुसचे धरचे सगळे ताचेच काम खंय आसून दी तुमच्या ह्या कुटुंब जिविताक हो संभ्रम संतोष जिणेच्या लंबायेन रुंदायेन आसून दी म्हण आमी आशेतां आनी दयेकान तुमी पटली बसका घेवनच्या कुलो दित आसतना ह्या वेळार हांगासर ह्या कुटुंबाक बरे मागच्याक थोडी इशारा दिवच्याक आमी खुशी पावता देखून आज हांगासर आमच्याच मगाच्या पदराबाक हांगासर ह्या कुटुंबाक बरे मागच्याक थोडे इशारे दिवच्याक कुटुंबा जिविता विशयांत आमी विंचोवन केल्ली आसा बाप क्लॉड हांगासर आमचे फिरगजेंत वस्ते विकार जावन तांणी सेवा दिवन आसात समेस्ताक मोगाचे दोळूच सांगिल्ले प्रमाणे ह्या कुटुंबाक प्रत्येक जावन ते भोव लक्षले जावन आसात अशें म्हणटा आसतना वर्सां आदी हांगासर ह्या घराक आमी बुन्यादे फातोर घाल्लो त्या वेळार फादर क्लॉड थंयसर आसून तांणी मग्नविधी चलोवन व्हेल्ली आसा सो ह्या वेळार हांगासर तांकां हांव मुखार आपयता तुमच्या समेस्तांच्या मोगान आनी ताळयांच्या शिवरान ह्या कुटुंबाक बरे मागच्याक हांवें म्हणचें तर ही भलायकी मागची सुवात न्ही बरें मागचें एक कार्य डिवायन ग्रेस देवाच्या बेसांवाचें आशिर्वादान भरलेलें घर मोगाळ रिठाबाई निखिल आनी मोनिका तशेंच निशांत तो हांगासर ना तरी ही तेगाय ह्या कुटुंबाची नेकेत्रां बोस परजळीत तशेंच येदोळूच आशिर्वाशीत केल्ल्या मानादीक फादर हेरल्ड डिसोजा फिगजेचे विगार तशेंच कुटुंबाचो सैरो फादर ऑल्विन क्रास्ता वाड्याची गुरकान विरा क्रास्ता आनी सैरे देरेनो इश्ट मंत्रानो आनी मोगाचेनो
एक घर येदोळस आमी आयकल्या प्रकार आयच्या MC तावनू विगारा तावनू शिकून सबार रितीची जाली आनी चड हांव घरच्यांची वळख करूंक वचना. जशें आमी आयकलें आत्तां आमच्या आयच्या मास्टर ऑफ सेरेमनी हाचे थावन एका वर्सा आदीं हांगासर बुन्याद घाल्ली आनी एक सुंदर सोबीत घर आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा आनी आज बस सोबीत तरान सुरुंगा लायला. येदोळस निकेलान सांगलें ताणें सगळ्या घरची जबाबदारी पळयली म्हणून आनी हर एकली घरची आनी तो मेतेर जाल्यांत हे एक घर उबारचें म्हळ्यार सुलभायेचें न्हय. घर आनी इंग्लिशान सांगचें तर दिस इज द हाऊस, एक घर. पण दिस इज द होम म्हणटना तें एक घराणें, थंयसर एक कुटुंब जी येता. त्या कुटुंबांत मोग सिमेंटा बदलाक घराक सिमेंट जाय आनी थंयसर फातोर जाय आनी उपरांत रेवेची गरज या कॉन्क्रिटाची गरज सगळे मेळून एक मजबूत बांदप म्हणलें घर एक बिल्डींग उबें जाता. पूण एक घराणें एक कुटुंब म्हळ्यार आमी म्हळें सिमेंटी बदलाक मोग आनी रवे बदलाक मायपास आनी फातरा बदलाक खरो भावार्थ आनी एक क्रिस्तांव घराणें. आनी आज आमी आशेतांव ह्या घराचेर आशिर्वाद मागून देवाची मिसनार आशिर्वादां ह्या कुटुंबाचेर आनी हांगासर आसच्या रिठाबाई आनी तिच्या तेगा भुरग्यांचेर तारां बरी ती पजवळींत म्हणून आमी आशेतांव. देवाचे मिसनार बेशवां तांचेर देव तिलेंच. एक इंग्लीश एक सांगणी हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेतां. इंग्लिशांत a real Christian home is a Christ-centered household built on biblical principles where God is revered and family members practice love, forgiveness and service to Him. तर मोगाळ रिटाबाई, निखिल, वेरोनिका, मोनिका, तुम्ही सोबीत घर बांदलां. ह्या घरांत मोग सदांच निश्योवन दी, तो भावार्थान भरलेलो मोग जावं दी आनी एकामेका बगसून जियोवच्या कुटुंबा भितर कुटुंबाच्या शेजारा आनी एक भाग्यवंत कुटुंब, एक वर्तें मानवालें कुटुंब तेगा तरणाटी हांगासर आसात. हांवें म्हळें उडोलस ती आनीक पजवळींत आनी ह्या घराक नांव हडोवन दित. इतलेंच आमी आशेवचें. आनी कशें म्हणटा आमी, मदवे माडी नोडू मने कट्टी नोडू. मागीर काल म्हणत आमी आनीक घडसूंचें जाल्यार मस्त वावंड कश्ट काडन बांदचें तें. रिटाबायन आज तिचें सोपान हांगासर मोग दिलां. देव तिका तिच्या भुरग्यांक बरी भलायकी, समाधान, शांती आनी मोग मायपास ह्या घरांत मेळोवन दी आनी सर्व हांगासर भेट करची तांचे तान हो मोग साकून दी म्हूण आशेवन हांव तांकां बरें मागतां. म्हाका 2 शब्द उलोवंक फावो केल्ल्याक हांव आभारी जावन आसा. तुमकां देव बरें करूं आनी ऑल द बेस्ट फॉर यू ऑल. थँक्यू फादर. आणि आता सर परत आमच्या मदगात महिमा कॅटरर्स
येवच्याक तयार जाल्ले आसा सॉफ्ट ड्रिंक्स तशेंच स्नॅक्स घेवन देगन फुडें येवच्याक उलो दिता ಓ ಟಿ ಯು ಮಹಿಮಾ ಬಂಧುಗಳೇ. ಈಗ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಸಾಫ್ಟ್ ಡ್ರಿಂಕ್ಸ್ ಹಾಗೂ ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್ಗಳನ್ನು ವಿತರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ನಾನ್ ವೆಜ್ ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್ ಹಾಗೂ ಸಾಫ್ಟ್ ಡ್ರಿಂಕ್ಸನ್ನು ಕೊಡುವಂಥ ಸಮಯ. ಮಹಿಮಾ ಕೇಟ್ರಸ್ ಅವರು ರೆಡಿ ಆಗಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಂದು ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್ ಹಾಗೂ ಸಾಫ್ಟ್ ಡ್ರಿಂಕ್ಸನ್ನು ಕೊಡೋದಕ್ಕೆ. ಓ ಟಿ ಯು ಮಹಿಮಾ. ಎಸ್, ಈ ಒಂದು ಕಂಪೌಂಡ್ನ ಹೊರಗಿರುವಂತಹ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತರು ದಯವಿಟ್ಟು ತಾವು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕಂಪೌಂಡ್ನ ಒಳಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಚೇರ್ಗಳು ಖಾಲಿ ಇದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ತಾವು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ತಮ್ಮ ಆಸನಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿಯನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಈ ಕಂಪೌಂಡ್ನ ಹೊರಗಡೆ ಇರುವಂತಹ ಎಲ್ಲ ಸ್ನೇಹಿತರು ದಯವಿಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಕಂಪೌಂಡ್ನ ಒಳಗಡೆ ಸಾಕಷ್ಟು ಚೇರ್ಗಳನ್ನು ನಾವು ಸಿದ್ಧಪಡಿಸಿಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಬ್ಯಾಕ್ ಸೈಡಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಆಸನಗಳು ಖಾಲಿ ಇದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ತಾವು ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿಯನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. तसेच आरंभ सर आम्ही घराची सवी हस्तांतर करचे कार्य करूंक आसले, कारण नंतर आमचो इंजिनियर पावूंक नातिल्लो देखून ते कार्य आमी आतां चलोवन उरता. मनेस्त रॉबर्ट क्रास्ता इंजिनियर तांणी मुखार येवचें आनी घरच्या येजमानीक सवी हस्तांतर करच्याक उलो दिता. थँक यू रॉबर्ट अंकल. मजबूत घराचे बंदप तुम्ही हांगासर उबारले आसा. तुमच्या वावराक तुमच्या संगतपणाक आमी आभार मानता. ओके, हांगासर आमी एक गेम आसा करता. सर पिराव पोदू चेर उंडू नम्मा पिराव केल्ले या बसून आसली सैरी म्हाका इल्ले ऐका. एक गेम करता आमी हांगासर. ಗೇಮ್ ತುಂಬಾ ಸಿಂಪಲ್ ಇದೆ, ಸರಳ ಗೇಮನ್ನು ಮಾಡ್ತೇವೆ ಇಲ್ಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಎಲ್ಲರ ಹತ್ರ ಚಾವಿ ಇರ್ಬೋದು. ಚಾವಿ ಅಂದರೆ ಸವಿ, ಕೀ. ಕೀ अंदाज ना प्राइज जाली अशें. ओके, सकड लागीं सवी आसा, की आसा. सो म्हाका जाय आसलें आतां की बंचांत कोणाच्या की बंचांत हायेस्ट सवी आसात. सवी कोणाची? पेद्रोची की? साम पेद्रोची. साम पेद्रोची नाका, तुमचे लागीं आसची की बंच. तांतू कितें आसूंक जाय की बंचांत? कुरिसगी कालय जाता काय? ओके, कोणा लागीं की बंचांत तिच्या बगलेन आसले तिची की बंच सगळी कान घेवन ಒಟ್ಟು करून सांगता समाधान ಒಂಚೂರು ಸಮಾಧಾನ ಬನ್ಲೆ ಬನ್ಬೇ ಕನ್ನಡ ಅವ್ರು ಜೋರು ಮದ್ದು ಬನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಒಂಚೂರು ಬನ್ಲೆ. ಓಕೆ, ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಸಹ ಗೇಮ್ ಸಿಂಪಲ್ ಇದೆ. ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಕೀ ಬಂಚ್ ಇದ್ದರೆ ಅದನ್ನು ತಾವು ಹೊರಗೆ ತೆಗಿಬೇಕು ಕಿಸೆಯಲ್ಲಿದ್ದರೆ. ಸೊ ಯಾರ ಕೀ ಬಂಚಲ್ಲಿ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಕೀಗಳಿದೆ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಕೊಡ್ತೇವೆ ನಾವು. सवी अडले आएगी, सवी अडले आएगी, सवी अडू ना काही घरा दोन नाही सवी असोंदी. ओके, कोणाला गी असा तुम्ही हात वयर करा. ಎಷ್ಟು ಉಂಟು? देवा म्हणजे हांगा म्हाका सुद्दां नाही अंकल दट्टू सुमार आसात. एक सवी की बंच हांगासर मेळ्ळा तातूंत कितली सवी आसा?
ಎತ್ತ 2 4 6 8 and 9 ಇರ್ಲೆಕ್ಕ ಬಂಡ 10 ದಿಕ್ಕು ಓದುಲೆಗೆ ಇರೈತುಂಡು ಪಲ್ಲೆ ಹಿಂಗೆ 9 ದಿಕ್ಕು ಓಕೆ ಐಡಿಯಾ ತಾನು 7 ते तुम्ही पहिले गुडसिल्ले तर जाते गोळणं तेव्हा काढताना आता आणता येईल सपरेट झाली 7 and 9 is the highest उडा सविना माय पुढे पोटले काही दोरली सर बरी गोष्ट झाली चावी ಅಣ್ಣ ಓಕೆ ಇಜ್ಜಿ ಚಾವಿ ಇಲ್ಲ ನೀವು ಎಷ್ಟುಂಟು ಇಜ್ಜ ಸಿಂಗಲ್ ಒಂದು ಸವಿ ಮಾತ್ರ ಇರುವುದು ಇದರಲ್ಲಿ ಸಹ ಒಂದು ಸವಿ ಮಾತ್ರ ಇರುವುದು ಓಕೆ ಬಟ್ಲಲ್ಲಿ ನೀವು ಸಹ ಬ್ಯಾಕ್ ಸೈಡಲ್ಲಿ ಯಾರಾದರೂ ಇದ್ದೀರಾ ಚಾವಿ ಹಿಡ್ಕೊಂಡವರಲ್ಲಿ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಚಾವಿಗಳು ಎಷ್ಟುಂಟು 3 ಓಕೆ ಅವ್ಯಾವು ಜಾಸ್ತಿ ಬೋಟ್ ನನಗೆ ಆಯ್ತಾ ಎಲ್ಲ ಒರಂಬಲ ಬೈದಿನ ಇದು ನಿತ್ತು ಬೋಂಡ ಮಾತ್ರ ಪ್ರಯತ್ನಿಸಿಕೊಂಡು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ಹಿಂದೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ಮುಂದೆ ಕೂಡ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ಸೊ ದ ವಿನ್ನರ್ ಈಸ್ ಏನಪ್ಪುದಾರ रॉबिन क्रास्ता इज द विनर ऑफ दिस गेम रॉबिन क्रास्ता कमी उल्हास पडयता नो सावियो तुझे घरचेच मग मस्त कुडा आसा तुझ्या घरान कुडा आसात की मस्त हे खाले ड्रायव्हर्स आसात की म्हणून करतो ना असं बी सो ताका आमी ह्या वेळार विजेत म्हणून कन्सिडर करता ओके आणि सर एक डान्स आम्ही पळोवंक आसा देखून डान्स करूंक तेवढूच आम्ही करता म्हणून मस्त उर्बेन राहुल कोण आसा तुम्ही मुखार या अवकाश तुमचो अप्रूपायचो ना सांगा सर तुम्ही प्रदर्शन करच्या तुमच्या लागी म्हणजे कळते बी ना ते फास्ट कोण सगळे डान्स करचे असतात या आता ही भुरगीं म्हाका एकटे आसात आमकां खबर पावल्ले मात्र खावंक अशें स्टार्ट करतना पयलें म्हणून खावून जाल्या उपरांत आपयताले आसूं न्ही म्हणटात आनी मागीर उंदू कबाब दिता आमी तांकां हे आतां तुमचो डान्स पळोवंक आमी सकट राखून आसात भोव सोबीत डान्स हांगासर प्रदर्शन जावच्याक आसा ಸಭೆಸ್ತಾನಿ ದೊಳೆ ತಿಂಡು ಖರ್ಚಾಕ ವಿನಂತಿ करता ಒಂದು ಸುಂದರವಾದಂತಹ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ನೊಂದಿಗೆ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಸಣ್ಣ ಪುಟ್ಟ ಕಿನ್ನಿ ಜೋಕುಲು
चुम के तू ले आदे मैनू गोल्डन झुमके मैं कन्ना विच पावा चुम चुम के तू ले आदे मैनू गोल्डन झुमके मैं कन्ना विच पावा चुम चुम के मन जावे तू शॉपिंग करा दे मन जावे रोमांटिक पिक्चर दिखा दे रिक्वेस्टा पाइया वे चिट्टियां कलाइयां वे ओ बेबी मेरी चिट्टियां कलाइयां वे चिट्टियां कलाइयां वे ओ बेबी मेरी वाइट कलाइयां वे चिट्टियां कलाइयां वे ओ बेबी मेरे तेरे हिस्से आइयां वे चिट्टियां कलाइयां वे ओ बेबी मेरी चिट्टियां कलाइयां वे मेरे इशारे पे तो दिन दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया मेरे इशारे पे तो दिन दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया सारी दुनिया में एक ही फेमस है मुंबई हो या और दिखा दूं तुझे मेरा वाला डांस ये मेरा वाला डांस तो नाचू ये मेरा वाला डांस तो नाचू मेरा वाला डांस जश्नबाजी की शाम है जश्नबाजी की शाम है क्रिकेट ताल पे ठुमके लगाए तालिमा तेरी शैतानियों से महफिल रंगीन हुई तू दीवाना हुआ मैं बेशौकीन हुई दुनिया जलती है तो चले दुनिया चलती है तो चले रात भर जालिमा के संग नचे पालमा What the look, what the grace, तेनू ही करा मैं chase, what the nudge, what the name, तेरा हो गया fan, what the smile, what the style, लुटे नींदों की ये फाइल, कभी soft, कभी rude, killer तेरा attitude, तेरे लिए ही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के तेरे लिए ही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के तेरी अक्ल का इशारा मुझे बहुत लगे तू तो मजनू आवारा माय गॉड लगे हंसने वाले भागे अपनी पॉकेट मनी बता के आया तेरे लिए पैसे से तोड़ छाड़ के घर वालों को भी मायका है बोल बाल के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के तेरे लिए ही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के Let's have some Ronak Shanak, let's have some party now. Let's have some Rola Rappa. Let's have some Bhola Dhamaka. Let's call the Dolly now. Let's have some Maddi Datta. Chalo chalo ji lak lachka lo. Chalo chalo ji मौज मना लो. Chalo chalo ji nach lao ga lo. पकड़ किसी की wrist and we twist.
twist, we twist, we twist, and we twist, we twist, we twist, we twist, and we twist, we twist, we twist, we twist, and we twist, we twist, we twist, we twist. इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। ओ इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। बैठा है क्या सीटी बजा, लुंगी पकड़ के जरा घूम जा। ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज दिल सबका धक धक करे। रेंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। रेंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। ठुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। आरंभार सांगले मोनिकानं ह्या खुशेन चड कॉन्सन्ट्रेशन केला म्हण घराच्या कामात सांगता हे सगळी मडवल भोव सुबीत रितीन केला डान्सी तुवेंस सांगता हाडना भुरग्यांक प्रॅक्टीस दिवन केल्ले आसा ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा साथ दी जाल्यार 2 ताळयो तुमी देवींच्या आकुलो दिता थँक्यू आनी आतां गेम नंबर 2 व्हेरी सिंपल आतां घरा भितर गरजेच्यो वस्तू खंयच्यो इनवर्टर नातल्यार राती न्हीद पडना ते घेता करंट गेलो जाल्यार वा सोसूंक जायना ग्राइंडर नातल्यार कोणे वाटचे कोणाक जाय अदे कडेपी घालून एर तिरगावन आयदनां जाय करेक्ट रंतल्यान बारी हुशारा आयदनां जाय गॅस जाय रन्नी आसा आमच्या लागीं जाय ते भितर आसा मागीर पळयत तांदूळ जाय मीठ जाय नातल्यार चप्पे जेवण करीचे पडत कांय नाका की ओके तुम्ही सांगले मस्त वस्तू जाय कळ्ळे हां जाडूंक जाय सो मेनी थिंग्स कंडीस जावन दुसऱ्यो संगती जाय आतां उदक जाय येस डेफिनेटली पिवून उदक जाय आं कदल जाय बसूंक आयल्यांक सैरे येयल्यार बसाचे तरातराचे कर्टन्स जाय मग्ने व्हेरी इम्पॉर्टंट समाधान जाय व्हेरी इम्पॉर्टंट घरान समाधान नातल्यार फायदो ना आतां निखिलाक राग आयलो जाल्यार ताणें वयर तावन काल घरी येत दार बडक्क म्हणून गेली येत तशें मोनिका राग आयलो जाल्यार मम्मीक राग आयलो जाल्यार आयदनां सगळीं उमते पडटीत आसून दी समाधान व्हेरी इम्पॉर्टंट आतां आमकां आनी एक वस्तू घरांत आमी वेळ पळयता वॉच आसात क्लॉक आमच्या घरांत ती क्लॉक आमी दवरल्यात पोरनो विसरली इस्रेलांत हांव हाडली पयल्यान दवरनासली ती थंय आमी दवरल्यात ಈಗ ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಕ್ಲಾಕ್ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೇಕು ನೀವು ನಾವು ಇಸ್ರೇಲಿಂದ ಬರುವಾಗ ನಮ್ಮ ರೀಟಾ ಬಾಯಿ ಅವರು ತಂದದ್ದು ಅಲ್ಲಿ ಗೋಡೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಸಿಕ್ಕಿಸಿದ್ದಾರೆ ಎಲ್ಲಿ ಜಾಗ ಉಂಟು ಅಲ್ಲಿ ಸೊ ಈಗ ಮನೆಯೊಳಗೆ ಎಷ್ಟು ಕ್ಲಾಕ್ ಇದೆ ಎಷ್ಟು ಗಡಿಯಾರ ಇದೆ ಮಾಯಿ ನೋಡಲಿಲ್ಲ ಹೋಗ್ಲಿಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಉಂಟು ಈಗ ಒಂದು ಗುಂಡು ಹಾಕುವ ಎಷ್ಟು ಉಂಟು ಅಂತ ಓಕೆ 3 ಓಕೆ 3 2 ಜಸ್ಟ್ 2 ತಿಂದ ಉರ್ಲೆ 5 4 7 4 11 ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಟೀಮ್ಸ್ ಅಲ್ಲ 8 1 माय म्हणटा एकच म्हण ते एकच आमचे आता इगर्जे नवे इगर्जे फॅन एकच व्हडले फॅन 3 5 3 6 3 आता कितले आसा तुम्ही म्हाका वतू ना आमच्या निक्कीक मात्र गोतू कित्याक म्हळ्यार हांवें एक गडयार पळयला ते पळोवन तशें मस्त कडे आसात म्हणून चिंतला ओके राईट आन्सर आयला गी येवना गी 6 4 5 हाय 7 एकच ओके आता कितली आसात म्हणून राईट आन्सर आयला म्हाका आयकला निक्की आयकोना कितली आसात
3 just 3 clocks are there in our house. कोण आहे अंकल तुमचे नाव? What's your name? अशोक. देवा मज्जा काही म्हणशे पावला पडे गुगलान पळयले काही आमच्या घरा भितर गडयार कितली आसात म्हणून आता दाटो एक तुझे आनी एक म्हणजे एक क्वेश्चन आसा आता गुगलान पळोवन तुवें घरा भितर असले गडयार सांगले न्ही गुगलान पळोवन हांगा कितले जण आसात म्हणून सांगियेत की जेवण जावन सांगता ओके फायन थँक्यू अशोक दट्टू हांगासर ह्या गेमचो विजय जावन आसा आनी मुखार हांगासर ह्या कुटुंबाक आदार दिल्ले ह्या घरा फाटल्यान वावुरल्यांक आमी मान करूंक खुशी पळयता देखून मोनिका मुखार येता अरे कोणे सगळे कुटुंबाक आदार दिल्लो आसा ह्या घरा बांदपा फाटल्यान तांची सुमेस्तांची नांवां उसारता आनी हांगासर मुखार आपोवन मान करच्या कुटुंब तयार जाता. देव बरो सांज दिवन तुमकां सुमेस्तां आमचे घराचे फातराचे काम वयसून वेल्ल्या लॉरेन्स डिसोजा तुमी मुखार येवन आमचे मान तुमी स्वीकार करूंक विनंती करता. लॉरेन्स डिसोजा. नवा पहिले बरेच तुम्ही बेगीनच मुखार येवन तुमची काणीक हांगासर स्वीकार करच्या कलो दिता. खऱ्यांत हाजो जावन फिरगज बिगार तशेंच वस्ती वगार हांगा तावन तांणी मुखार येते आसात दोगांयकी सुमेस तर्फे देव बरें करूं म्हणटा चार गट्टे धाडयो दिव्या ताका देव बरें करूं म्हणया. थँक्यू फादर्स. ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಮೇಸ್ತ್ರಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಫೆಲಿಕ್ಸ್ ಹಾಗೂ ಪ್ರಶಾಂತ್ ನೀವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣಿಕೆ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ. सो नवा पहिले बरीच तुम्ही मुखार येवंक जाय गळाई करनाकात तुमकां कळिता कोणे सगळे ह्या घरांत वेगळी कामां केल्ली आसात म्हणून सो तुमची नांवां खंडीत जावन आपयता हांगासर देखून रेडी रावचे आपयलेंच मुखार येवचे. फॅब्रिकेशनाचे काम केल्या ವಿನ್ಸಿ ವೈರಿಂಗचे काम केल्या ಮ್ಯಾಕ್ಸಿ ಗ್ರಾನೈಟಿನ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಪವನ್ ನೀವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ. इंटरलॉकचे काम केल्या लॅन्सी मोंतेरो जिप्समाचे काम केल्या केनल्विन नवीन स्टील रेलिंगाचे काम केल्या रोशन वेल्डिंगाचे काम केल्या संतोष पेरियरका टाईल्सचे काम केल्या सन्नी फर्निचरचे काम केल्या मनोज सोलरचे काम केल्या जॉन नरंपाडी पेंटिंगाचे काम केल्या प्रकाश नरंपाडी इंटिरियरचे काम केल्या सुदेश बोविकाना.
परत्या सुबीत तरा नाच नासून मनोरंजन केल्या सर म्हजे कझिन्स मानी स्ट्रायकर्स तुम्ही मुखार येवन आमची ही मोगाची काणीक स्वीकार करीचे म्हणून विनंती करता. मानी स्ट्रायकर्स शेल्डन फ्रँकलिन शाल्विन रेफ्लिटा रेन्सिटा रेफ्लिटा तशेंच रेन्सिटा तुम्ही मुखार येवचे. रश्मिता मोनिका एन्सिटा तुम्ही मुखार येवचे. देव बरें करूं तुमकां. येस आणि मुखार सर आमी एक 15 बाक मान करूंक कशी पावता फॉर द अल्विन क्रास्ता कुटुंबांतलो 15 दायकन तुमी हांगासर मुखार येवंक जाय. ह्या कुटुंबान दिवचो मान तुमी स्विकार करूंक जाय. जानेवारी 30 तारीखेर सान लोरेसाच्या पायंतळी त्यांनी यजकी दीक्षा आपणावन व्हड गदलेन हो संभ्रम हांगासर तांणी संभ्रमिल्लो आसा. आनी ह्या कुटुंबांतल्या 15 बांक आमी ह्या वेळार कंग्रॅच्युलेशन म्हणूंक खुशी पावता. हांगासर तुमी मुखार येवचे आमचो मान तुमी स्विकार करच्याक तुमचे लागीं म्हजी खालती विनवणी. देखून 15 बांनी मुखार येवचे आनी हो मान स्विकार करच्याक उलो दिता. आयच्या कार्या फाटल्यानी तांणी जायतो सांगात दिला, जायतो आदार दिल्लो आसा. आमकां जायतो सपोर्ट करचो 15 तो जावन आसा. सो फादर अल्विन क्रास्ता प्रस्तुत बोंदेल फिरगजेंत तांचे मिसांव वावरू थंयसर तांणी चलोवन आसात. तांकां आमी ह्या वेळार उल्हास पळयता. जोरदार ताळयो दिवया, बरें मागया. कंग्रॅच्युलेशन्स फादर तुमच्या फुडल्या मिसांवाक. Yes. Game number 3 and the last game. ताजे उपरांत वोट ऑफ थँक्स आनी आमकां जबरदस्त जेवण आनी विश करूंक अवकाश, घर पळोवंक अवकाश. सो गेम नंबर 3 स्टार्ट्स नाव. ह्या घराक आमी एक दीस फाउंडेशन स्टोन घाल्लो आसा. एक दीस फाउंडेशन स्टोन घाला. तो दीस कसो म्हूण तुमी सांगूंक जाय, डेट विथ मंथ. ओके, आमी नातल्यार घालरचे. आज आसात न्ही तुमी, त्या दीस नातले. होय, फायन, नो वरीज. तुमी अंदाजेक सांगीत विसर न्ही विसरल्यारी तांणी सांगिना तुका, ते हांवें फिक्स केला सांगून वचो म्हूण. ओके, ಯಾವ ತಿಂಗಳು ಯಾವ ಡೇಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಬೇಕು. ನಮ್ಮ ಈ ಮನೆಗೆ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಸ್ಟೋನ್ ಹಾಕಿದ ಡೇಟ್ ಹೇಳಬೇಕು, ತಿಂಗಳು ಹೇಳಬೇಕು. ಕನ್ಸು ದಿವಸ सांगल्यार जाता. ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಸ್ಟೋನ್ ಹಾಕಿದ ದಿನ ಅಥವಾ ದಿನಾಂಕ, ತಿಂಗಳು ಜೂನ್ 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 ಏನಿಲ್ಲ ವೆಂಚೂರು ಬರ್ತಾನಾಗ ಇರ್ನ ಗೂಗಲ್ ಇತ್ತೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಲ್ಪ್ ನಾ ತೋಡಿಂಗ್. ओके, यस, जून. दुसरे जून 13 माय म्हणटा जून 13. ओके, एनीबडी यार ಬೇಕಾದರೂ ಟ್ರೈ ಮಾಡಬಹುದು. अक्टोबर डेट येता दीपू, डेट कितली जावं बरो.
25 ಮೇ ಮೇ 13 ಮೇ 20 ಮೇ 25 ಫೆಬ್ರವರಿ 2 anybody कोणी असतात की एप्रिल फुल फेब्रुवारी होई 20 आयतार तारीख मात्र विसरून गेल्या पळा तुवें सांगलें करेक्ट जाल्यार तुका इनाम मेळोंक पुरो ओके नो वरीज फेब्रुवारी 14 बरें उड आसा 14 आसा काल रे त्या दीस आं ब्लॅक डे खंयचे डे ब्लॅक डे ब्लॅक डे कोणाक ब्लॅक डे 40 जागी चड जाणां मेल्ली 40च्या की वयर जाल्ल्यांक ब्लॅक डे की त्याच्या सकयल्यांक आं तशें की ओके फेब्रुवारी 23 यस फेब्रुवारी 2 इज द राईट आन्सर आणि पहिले ते सर माय तुवें सांगलाय तुमच्या बगलेन बसल्या त्या चेडवांनी पहिले सांगला बेजार करूंक ना सो शी इज द विनर तिका आमी हे इनाम दिता सो हांगासर इनाम मेळ्ळी तेका आनी मुखार येवच्याक उलो दिता आनी तुमची इनामां आपणावंक ಹಾಗಸರ್ ಅಪೇಕ್ಷಿತ ದಯವಿಟ್ಟು ಯಾರಿಗೆಲ್ಲ ಪ್ರೈಸ್ ಸಿಕ್ಕಿದೆ ತಾವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ತಮ್ಮ ಪ್ರೈಸ್ಗಳನ್ನು ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡುವಂತೆ ವಿನಂತಿಯನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. हचमुखार सर परत ह्या घरची आम्हा समजतांक उपकार बोडूंक खुशी पावतात देखून ताच्या की फुडें हांगासर इनाम मेळ्ळी दयकन मुखार यारिगेले प्रायस कितें बेग बनी फास्ट अनिल दट्टू आणि गेम नंबर 1 विनर रॉबिन दट्टू अनिल दट्टू रॉबिन दट्टू आणि थर्ड कॉन्ट्रॅक्टर रॉबर्ट क्रास्ता दायकन तुम्ही मुखार येऊन चाकोलो दिता तुमकां हांगासर गुटमाची मान करूंक खुशी पावता. कॉन्ट्रॅक्टर रॉबर्ट क्रास्ता दायकन तुम्ही मुखार येवचे वेग्गी मुखार येवचे या फास्ट भयंकर एक्टिव्ह आसात आमचे कॉन्ट्रॅक्टर तुमकां आमी हांगासर ह्या वेळार तुमच्या सेवेक आमी गौरव मान पटोवंक खुशी पावता. And now, vote of thanks by Monica Nishita D. Almeida. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तां. आज एक गरजेचें काम पंथाक पावोवंक खंडीत जावन देवाचे आशिर्वाद जावन आसा देखून हांव आयच्या दिसा पयल्यान पयले धन्य देवाक अर्गां दिता. आमी मागले उपकार फावो केल्ल्या मोरयेमायेक आमी अर्गां पाठयता. तशेंच देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमचेर आनी हांगासर जमलेल्या समेस्तांचेर पडोवं म्हूण मागता. तशेंच आमी उगडास करता देवा दिन जाल्यार आमच्या कुटुंबादार आसो म्हजी माय आप तशेंच सुनील बाबाजी तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. प्रत्येक रितीन हांव उपकार बावरता ह्या घर आशिर्वादच्यान करून बरें मागल्या आमचे फिरगेजीचो विगार बाब मनादीक बाब हेरल्ड डिसोजा तांकां आमी खालसंतान उपकार बावरता. आमच्या पोवण्या पालो दिवन तशेंच कुटुंबांतय मोग दवन हांगासर हजर जाल्ल्या फादर क्लॉड फादर ऑल्विन तुमकां खालसंतान देव बरें करूं म्हणटा.
हांव उगडास करता म्हजो भाव निशांत असो ताच्या वावरा निमती येवंक जावना तरी ताका ह्या संदर्भार बरें मागता तशेंच देवाचे विस्नार आशिर्वाद ताचेर मागता. मिस यू निशांत. तशेंच पारगवांत आशिल्ल्या म्हजे काजिन्स असो तांचो आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन उगडास करता. आमी आभारी जावन आसा फाटल्या 2 दिसांत हांव नाना रितीन कुमो केल्या म्हज्या कुटुंबादार असो तुमकां सर्वांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हांव प्रत्येक जावं मुखार आपयता रेशमाबाई. आमचे घर मोडिल्ल्या दिसांतावन आज पर्यंत आमचे सांगाता हर एक कामाक येवन हेल्प केल्ल्या तुका आमी काळजांतान उपकार बावरता. रेशमाबाई तुमी मुखार येवन आमचे मान स्वीकार करीचे म्हूण विनंती करता. मुखार येवचे. तशेंच हांव उपकार बावरता फाटल्या 6 म्हयन्या पयले तावणसो म्हज्या भावाच्या स्थानार रावन आमच्या कामाक आमकां कुमो केल्ल्या अजित क्रास्ता तुकाय देव बरें करूं. तुवें मुखार येवन हो मान स्वीकार करीचे म्हूण विनंती करता. दयेकन अजित क्रास्ता तुवें मुखार येवचे. आयचे ह्या संभ्रमाचे कार्यनिर्वाह केल्या संतोष मोंतेरो तुमकांय देव बरें करूं. आयच्या दिसा सुबीत रितीन डेकोरेशन केल्ल्या लुलू साऊंड्स अँड सिस्टम पेरमुदे तुमकां देव बरें करूं. तशेंच हांव उपकार बावरता DJ जॅक्सन तुजो. तशेंच रुचीक जेवण तयार केल्ल्या म्हायमा कॅटरर्स विटला तुमकांय देव बरें करूं. तशेंच फोटोग्राफी अँड लायव्ह स्ट्रीमिंग केल्ल्या स्टॅलिन आनी डेल्सन तुमकांय देव बरें करूं. हांगासर हजर आसून आमच्या संतोषाक वांटेली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव उपकार बावरता सर म्हज्या काजिन्स असो तुमी 2 दिसांत हांव मस्त आमकां हेल्प केला तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಕೆಲಸವನ್ನು ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ನಿರ್ವಹಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೂ ಕೊಟ್ಟು ಬಂದಿರುವ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ನೆರೆಹೊರೆಯವರಿಗೆ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಸರ್ವಾಂಗ್ ದೇವ್ ಬರೇ ಕರು. देव बरें करूं. सोबेस्तांक आयचे सगळे कार्य तुम्ही लाईव्ह पळोवंक साध्य आसा डेल्सन मिडिया लाईव्ह चॅनलांत आज वचून घरा वचून तुम्ही पळोवंक येता. ह्या कुटुंबाच्यांक वांटून घेवं येता. लाईव्ह स्ट्रीम हांगासर डेल्सन मिडिया दिवन आसा तांकां आमी ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा. फोटोग्राफी स्टॅलिन आमकां हांगासर फाव करता आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आसतना खरेच्या अखेरेक आमी येवन पावल्या. एक कडेन उबे जावया. जेवणाचेर देव बापाची विस्नार आशिर्वाद मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. बोमोगळा सर्गेंच्या बापा ह्या दिसा पासून तुका आमी अर्गां दिता. हांगासर एक कुटुंब जावन आमी सांगता आयल्या जेवण सेवंक तयार जाल्या. जेवणाचेर तुजे विस्नार आशिर्वाद आवत. जेवण सेवल्ल्या आमा समेस्तांक मैपास मोग वाडोवन दी आनी बोलबोलायकी फोव कर. जेवण तयार केल्ल्या समेस्तांचेर तुजे विस्नार आशिर्वाद आवत म्हण मागता. नमान मरिये कृपेन भरलेले समय तुजे सांगता स्त्री आमी ते तूंच देव आनी सदैव फॉल तुजे गोश्टे जेजू. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आतां कार्याची कारभार हांगासर आमा समेस्तांक जेवणाक उलो दिवच्याक तयार जाल्ली आसा. वाड्याची गुरकार्न वेरोनिका क्रास्ता मुखार येता आनी जेवणाचो उलो स्विकार करता. आमा समेस्त सांगता वांटून घेता. दयेकन एक घडी बसा. सोमेस्तांक जेवणा हुदा.
उदक पावले थोड्यांचे पांय भिजले आणि हांगासर जेवणाची काउंटर अशी आसात म्हज्या रायट सायडीक 2 नॉनव्हेज काउंटरां आणि तातूंत तुमकां वेज मेळटा महिमा कॅटरसांत अपूर्बायेचे जेवण हांगासर म्हज्या रायट सायडीक आसा तुम्ही तेंसरेचे जेवण ಸೇವಿಂಚ ಕುಲೋದಿತ ಅದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಹಾಗೂ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಸಹೋದರರಿಗೆ ಮನೆಯ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾದಂತಹ ಕೌಂಟರನ್ನು ನಾವು ಸಿದ್ಧಪಡಿಸಿದ್ದೇವೆ ತಾವು ಅಲ್ಲಿಗೆ ತೆರಳಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಸೇವಿಸುವಂತೆ ವಿನಂತಿ हांगासर असल्या समयस्थानी तेंसरेचे नाका तुमकां हांगासर बहु रुचीक जेवण आसा देखून तुम्ही समयस्थानी ह्याच काउंटराक जेवणाक हेच्याक उलो दिता वरणाची व्यवस्था आणि आईस्क्रीमाची व्यवस्था हांगासर प्रवेश द्वारा लागीं दवरल्या आनी हांगासर घर उक्ते आसा घराची सोबाय सागून तुमकां आमी अवकाश करणे तावन दायकन दोनी तिनी करी हांगासर सांगता आसात घरा भितर अशी येत जेवणाक अशी येत ह्या कुटुंबाक मेळोन कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणीत आता रिताबाईच्या कुटुंबाक एक प्रिचियस दिवंक आसा प्रिचियस टू रिता क्रास्तान फॅमिली हिप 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 अँड लास्ट बट नॉट लिस्ट हिप हिप थँक्यू समयस्थानी जेवणाक हेच्या कुलो दित असताना ह्या कुटुंबाक मेळोन शुभाशय पडोवच्या की तुम्ही आदार दिवचो ಕೈ ತೊಳೆಯುವಂತಹ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿದೆ ಈ ಒಂದು ತಾವೇನು ಕುಳಿತುಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ ಇದರ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಕೈ ತೊಳೆಯುವಂತಹ ನೀರಿನ व्यवस्था ಇದೆ तावल्ली गमनिಸುವಂತೆ विनंती हातूंच्या उदकाची व्यवस्था आम्ही पाटल्यान दवरल्या थंयसर तुमी याच्या कुलो दिता आता हांगासर स्टार्टिंग प्रॉब्लेम आसा कोणी एकली उठली जाल्यार तुमच्या फाटल्यान मस्सान उठतात देखून कोणी एकल्यान उठोवन जेवणाक हेच्याक उलो दिता हांगासर महिमा कॅटरर्सान 2 काउंटर आसात एक त्या पंथातावन प्लेटी घेवंक अवकाश आसा आनी एक ह्या पंथातावन आसा सो तुमी डिवायड जावन थंयसर फुडें हेच्या कुलो दिता ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಹಾಗೂ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಸಹೋದರರಿಗೆ ನಾವು ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾದಂತಹ ಭೋಜನದ ಕೌಂಟರನ್ನು ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಇರಿಸಿದ್ದೇವೆ ತಾವು ಅಲ್ಲಿಗೆ ತೆರಳಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಸೇವಿಸುವಂತೆ विनंती आमची कोणी रंदाईची जेवण करची आसत जाल्यार तुमकां हांगासर महिमा कॅटरर्स तांच्या काउंटरांत रंदाईचे जेवण मेळटा थंयसर तुमी हेच्या कुलो दिता हात धुवच्या उदकाची व्यवस्था फाटल्यान आसा आईस्क्रीम हांगासर मुखार आमी दवरले आसा परत तुमी गोमनाक घेवच्याक उलो दिता
परवाचो म्हाका फोटो येयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगो ना ताच्या घोवानी एक दीस म्हाका सांगलायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक दवरून उडायलो म्हाका फोटो येयलो हांवें गेमस काडलो कोता फोटांनी शेकायलो म्हाका फोटो येयलो हांवें गेमस काडलो कोता फोटांनी शेकायलो Calli subite, calli subite, olham celebrar que te grite. Tu baixar zadana, que tu smile de dana, mate regla carne que na mete. Bye amma, put your hands up in the air and dance ma. Bye amma, tum sumche baila bye amma, bye amma. Put your hands up in the air and dance ma. Bye amma, iya yalla baila bye amma. Moviane snače tunsotai, voleam tanja bacem de stai, tu già non riac voleam lăsai. Apurbai, hokalbai, tujhe kite apurbai, tujhe gun sakle hai sare katti sobai, am chavaya tumye logo suoto bai, hokalbai, tujhe kite apurbai, tujhe gun sakle hai sare katti sobai, am chavaya tumye logo suoto bai, hokalbai. तुमसु मोगा मोमा बेली तुमसु मोगा कोटशे मुझे जीवी चला दो हसो तुझो आजा मेरी कसारा शिंकड़ा मेरी चिंदर तुका कवी चला दो तुमसु मोगा मोमा बेली तुमसु मोगा कोटशे मुझे जीवी चला दो हसो तुझो आजा मेरी कसारा शिंकड़ा मेरी चिंदर तुका कवी चला दो पक्का होया यादी जा तेरा जा शराब दा कुट पर लवा जदों अगे तेरा है जनाब दा मैनू दस फिरे ना क्यों ना तू है रातां नू अंधेरे आने बुझना पाइयां बातां नू बस लब जांदे कागज दवातां नू फिर करदे पे आन मुलाकातां नू कोई आया ते कोई तुर गया उमरां दा मेरा एक साथ है तू थोड़ी सी दारू मेरे अंदर आ गई खुले लोग बस याद करो कि दस होने करा मैं तू ये चल मेरी रात थोड़ी सी दारू मेरे अंदर आ गई खुले लोग बस याद करो कि दस होने करा मैं
ਬਿੱਲੋ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਕਤਲ ਕਰੇ ਲੱਖ ਕਤਲ ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰੇ ਘਰੇ ਲੱਖ ਕਤਲ ਅਸਲਾ ਵੀ ਲੋੜ ਕਰੇ ਟਲ ਜਾ ਛੱਡ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਤੂੰ ਬਸ ਬਿੱਲੋ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਕਤਲ ਕਰੇ ਲੱਖ ਕਤਲ ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰੇ ਘਰੇ ਲੱਖ ਕਤਲ ਅਸਲਾ ਵੀ ਲੋੜ ਕਰੇ ਟਲ ਜਾ ਛੱਡ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਤੂੰ ਬਸ ਕਤਲ 47 ਹੈ ਵੇਟ 47 ਨੂੰ ਮਾਰ ਖਲੇ ਐਮ ਜੀ ਦੇ ਪੱਟੇ ਜੀਆਂ ਸੁਲਫਾਂ ਤੇ ਹਰ ਕਰੇ ਮਾਰੇਂਗੀ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬਰੂਦ ਦੀ ਇਹ ਕੁੜੀ ਇਹ ਨਕਰਾ ਬਹਿਟੇ ਵਾਂਗੂ ਸੀਨਿਆਂ ਚ ਬਾਹਰ ਕਰੇ ਨੱਕ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਕੋਕਰ ਹੁੰਦ ਤੜਵਾ ਕੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਚੇਨ ਤੂੰ ਸ਼ਕੀਨੀ ਰੱਖੇ ਲਾ ਕੇ ਕੱਦ ਤੇਰਾ ਰਫਲ ਪਠਾਣੀ ਵਰਗਾ M16 ਜਿਹੀ ਰੱਖਿਆ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਬਣਾ ਮਾਮੀ ਸੱਚ ਕਤਲ ਤੇਰਾ ਟੱਚ ਕਤਲ ਜੀਜਾ ਨਾਲ ਕਰੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਕਤਲ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਖੜ ਗਏ ਕਰਦੇ ਤੂੰ ਭਾਵੇਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਤਲ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਕਤਲ ਕਰੇ ਲੱਖ ਕਤਲ ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰੇ ਘਰੇ ਲੱਖ ਕਤਲ ਅਸਲਾ ਵੀ ਲੋੜ ਕਰੇ ਟਲ ਜਾ ਛੱਡ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਤੂੰ ਬਸ ਕਤਲ And I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way you like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. साहिबा आए घर काहे ना ऐसे तो सताए ना देखूं तुझको चैन आता है साहिबा नींदे नींदे आए ना रातें काटी जाए ना तेरा ही ख्याल दिन रहने आता है साहिबा सुन मेरी आंखों में रह गए हम आते आते जाना तेरी यादों में रह गए ये पल की गवाही है हम रातों में रह गए जो वादे किए सारे बस बातों में रह गए बातों में ही कानों में ही मेरे करीब है तुम तेरी तरफ मुझको तेरी तरफ जाना हो तो कभी रूबरू शोर शराबा जो सीने में है मेरे कैसे बया मैं करूँ हाल जो मेरा है मैं किसको बताऊँ मेरे साहिबा दिल न गिराए का थोड़ा तो संभालो ना नाजुक है ये टूट जाता है साहिबा नींदे नींदे आए ना रातें काटी जाए ना तेरा ही ख्याल दिन रहना I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you. साहिबा तू ही मेरा आईना हाथों में भी मेरे हम तेरा ही नसीब आता है साहिबा नींदे नींदे आईना रातें काटी जाए ना तेरा ही ख्याल दिन रहना आता है साहिबा नींदे नींदे आईना रातें काटी जाए ना तेरा ही ख्याल दिन रहना आता है
Creature cantare se verrà sarà mi matana dica di rasa Creature cantare se verrà sarà mi matana dica di rasa Kullo hao muk ashinu Sodo naila kalza tuja asru magunu Noven sada kurtulu hao tu kas lagunu Sukan mugan ravyami bidar bandunu Ye tujhe sinta muja jasinta Kalza chiturani muji ye tujhe sinta muja jasinta Gopal muja daun pon ye tujhe sinta मुझा बनला बिडार दोघा मिळून देवा लागे मागे आधार शाबीत सुबीत मांडून हाडू मुकलो पुढार ये तुझे चिंता मुझा चिंता काळजाची तोराणी मुझी ये तुझे चिंता मुझा चिंता गोपाल मुझा दावून पण ये तुझे चिंता Respiratis हातान हात आमचो दोगांचो उदेऊन किडला येत तीस आमच्या लग्नाचो ये तुझे चिंता मुझा चिंता काळजाची तोराणी मुझी ये तुझे चिंता मुझा चिंता गोपाल मुझा दावून पण ये तुझे चिंता मुझा चिंता काळजाची तोराणी मुझी ये तुझे चिंता मुझा चिंता गोपाल मुझा दावून पण ये तुझे चिंता काय कोणी सुख मका
Got me begging, got me hoping that the night don't stop. That body coming don't stop. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me va enloqueciendo, me va saturando. Girl, I like the way you move. Come on, show me what you do. You can tell me that you want me, girl. You got nothing to lose. I can't wait no more. Ya no puedo más. I can't wait no more. Ya no puedo más. She a call up on me and set it, 'cause you know say me the best. Me a tell her not to fret it. Anytime when me get it, it's gonna be alright. You're taking it full flight, you're doing this all night. I wanna be contigo, and live contigo, and dance contigo. Wanna have contigo una noche loca. Ay, besar tu boca. I wanna be contigo, and live contigo, and dance contigo. Wanna have contigo una noche loca. Con tremenda loca. I look at you and it feels like paradise. You got me spinning, got me crazy, got me hypnotized. Latidos aceleran mi corazón. I need your love, I need you closer. Keep me begging, keep me hoping that the night don't stop. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me va enloqueciendo, me va saturando. Girl, I like the way you move. Come on, show me what you do. You can tell me that you want me, girl. You got nothing to lose. I can't wait no more. Ya no puedo más. I can't wait no more. Ya no puedo más. She a call up on me and set it, 'cause you know say me the best. Me a tell her not to fret it. Anytime when me get it, it's gonna be alright. You're taking it full flight, you're doing this all night. I wanna be contigo, and live contigo, and dance contigo. Wanna have contigo una noche loca. Ay, besar tu boca. I wanna be contigo, and live contigo, and dance contigo. Wanna have contigo una noche loca. Con tremenda loca. Baby girl, killing with the one time, the way you move, girl. And heartbeat goes on, never gonna stop, girl. Tam mógł dużo ham korta. Soda studia muga kasieta. Tisra sopnam tuka ham dektam. Puda chintum dukam goloitam. Kazan tam mógł dużo ham korta. Soda studia muga kasieta. Tisra sopnam tuka ham dektam. Puda chintum dukam goloitam. Moga henen tene waksam katana. Kumangina maga porva tukana. Ham tuka potin korun motin chintana. Kityak sadungeli maga somzona. Juliana, Juliana, moga moja. Juliana. Surpona sanle mungo mata. Tuja vilen somsar naka. Ore magona del skarta moga. Kali sodan srafta lentuka. Ek surpona sanle mungo mata. Tuja vilen somsar naka. Ore magona del skarta moga. Kali sodan srafta lentuka. Moga henen tene watsam katana. Kumangina maka porva tukana. Ham tuka potin korun motin chintana. Kityak salungeli maka somzona. Juliana, Juliana,
ती पणजेची ती नाचताना दिसता ती म्हापशेची वय ती चोरी म्हज्या मोगाची वय ती चोरी ती गोंयची वय ती चोरी ती गोंयची वय ती चोरी ती गोंयची तीच म्हज्या मोगाची वय ती चोरी ती गोंयची वय ती चोरी ती गोंयची वय ती चोरी ती गोंयची तीच म्हज्या मोगाची Wazuya moga mandolin, yago andolin wazuya moga mandolin, yago andolin wazuya moga mandolin, yago andolin wazuya moga mandolin. Yegi seka festa vasya fokkan gaide, meri na bondalo wazonasta na missa. Tuju marolo yeka chudva chapa kagari ke varan parole moga chapa. Yago andolin wazuya moga mandolin. Yago andolin wazuya moga mandolin, yago andolin wazuya moga mandolin, yago andolin wazuya moga mandolin. Aso chudva gita ke tula sutaye beshte tumaka, olan tu asutaye moga na maja, wala shandista gazar zaatele dista. Dongerar bale apoy kai jana ja baila Santa Nija dongerar bale apoy kai jana ja baila bade modi tai Santa Nija dongerar bale apoy kai jana ja baila bade modi tai ani de walle hadache ani de walle hadache ani de walle hadache ani de walle hadache la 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 la
गोवा आमचे गोवा वाड्यान बसून मारया कोपाचे उल्ला ले ओ उल्ला होय होय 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 उल्ला ले ओ Yamana dibutana dibutana tanale Yamana dibutana dibutana tanale Yamana dibutana dibutana tanale Ya ya lo ya ya lo ya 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 lo ya ya lo ya ya lo ya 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 maya ya ya maya ya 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 Zaun, kita kaweta itamon, tuja mogan kuy tambao. Mogan saite bai gotta kenai asta kenai rotta punte tuera gan sos moche potta. Sare kama patani, you are my sajani, I'm your divana, you're my divani. Sare kama patani, you are my sajani, I'm your divana, you're my divani. Let's sing together, let's dance together, let's sing forever, let's dance forever. Let's sing together, let's dance together, let's sing forever, let's dance forever.
say. Baby, ayy, couple racks, ayy, couple panties on him, couple blacks, ayy, that's a fact, ayy, throw it back, ayy, throw it back, ayy, and this one is for the champion, ayy, lost since I began, funny how you said it was the end. I told you long ago on the road, I got my feelings for. From nothing, I'll get you slow. Just gotta lay low. You was never really rooting for me anyway. Ain't no better than the time I wanna hear you say. You know, from nothing, I'll get you slow. Just tell them that the break is slow. And this one is for the champion. Ain't lost since I began. Funny how you said it was the end. ਤਾਈ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰੱਖ ਹੁਣ ਬਿੜਕਾਣਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਝਿੜਕਾਣਾ, ਦੇਖ ਕੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਹਾਂ ਕਰ ਹੋ ਗਈ, ਤੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ, ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਿਆ ਨਾਲ ਖਹਿ ਗਿਆ, ਕੋਲੇ ਪੈ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਵੀ ਕਰ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਹਰ ਗਈਆਂ, ਨੀ ਸਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ ਲੱਭਦਾ ਪਿਆਰ ਕਹਿੰਦਾ ਫੋਨਾਂ ਚੋਂ ਨੀ ਮੈਂ, ਹਾਂ ਆਸ਼ਕਾਂ ਵੇਲੀਆਂ ਦੀ ਦੋਨਾਂ ਚੋਂ ਨੀ ਮੈਂ, ਕਿੰਨੀ ਰਹਿ ਗਈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬਤੌਣੀ ਆਗਦਾ, ਹਾਂ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਨੀ ਮੈਂ, ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਅਣਜਾਣ ਮੇਰੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਵੀ ਕਰ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਹਰ ਗਈਆਂ, ਨੀ ਸਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਵੀ ਕਰ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਹਰ ਗਈਆਂ, ਨੀ ਸਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ। रिश्ते की गलियां तंग है, शर्मों शर्मी में बंद है, खुद से खुद की कैसी ये जंग है, पल पल ये दिल घबराए, पल पल ये दिल शर्माए, कुछ कहता है और कुछ कर डाले, कैसी ये पहेली हुआ दिल मर जाना, इश्क में जल्दी बड़ा जुर्माना, तू सब्र तो कर मेरे यार, जरा सांस तो ले दिलदार, चल फिक्र न वाले मारे यार, है दिन जिंदड़ी दे चार, हौले हौले हो जाएगा प्यार जगेगा, हौले हौले हो जाएगा प्यार, हौले हौले हो जाएगा प्यार जगेगा, हौले हौले हो जाएगा प्यार, हौले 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 हो जाएगा प्यार जगेगा, हौले हौले हो जाएगा प्यार। ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਚੁੰਨੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੀ ਹੋਰੀ ਉਹ ਸ਼ਰੀਫ ਕਰ ਗਿਆ, ਆਪਿਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਬਣਿਆ, ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਤੂੰ ਵੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਗਿਆ, ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਉਹ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਕਰੀ ਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਪੜਦਾ ਨਾ, ਮੈਥੋਂ ਹੁਣ ਹੋਣੀ ਨੀ ਉਹ ਲੀਕ ਲੱਗਦਾ, ਭਾਬੀ ਨੂੰ ਦਿਖਾਤਾ ਕਹਿੰਦੀ ਠੀਕ ਲੱਗਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਦੱਸੀ ਬਸ ਨਾਲ ਰੱਖੀ ਦੇ ਸ਼ਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਰ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਹਰ ਗਈਆਂ, ਨੀ ਸਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ, ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ
दिल डूबा जिसमें घायल हुआ मैं उस पल से इसमें नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तू बता रे नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तू बता रे हाय दिल को हजारों बांधे थे धागे पर पाजी निकला ये हमसे आगे हुआ क्या है हमको इत पल ये दौड़े उत पल ये भागे हो नहीं हो जाए तब न जागे हुआ ये है समझो दिल दिल के मिलते सांचे और खांचे जो है बनाता ऊपर से जाके बत्ती है ना है धूप ना कसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तू बता रे नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तू बता रे
हे रागात फुलले भाऊ लागता हे कोणाकूय बुलबुलले प्रेमाका फोटोन फोटोन काळजी तोटून हात टाकून सोडले Lovely kicking round the ball in pretty foxy hair. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing. Oh, she's a roller ball, a lovely looking, roller ball, a lovely kicking, roller ball in pretty foxy hair. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing. Kita kebaik Katrina Now to bahe dismiss ke le tu makana ka ye Katrina ye Katrina kapag kalatang maging wata may matat ka banda wata banda chatara na tu kalabe chikaita kita ke bahe Katrina kita ke bahe Katrina I've got a lovely bunch of coconuts, all are hanging in a row. Big ones, small ones, some as big as your head. Roll a ball of any of them. I've got a lovely bunch of coconuts, all are hanging in a row. Big ones, small ones, some as big as your head. Roll a ball of any of them. Singing roll a ball of any of them. Singing roll a ball of any bitch. Roll a ball of red. Roll a ball of any bitch. Singing roll a ball of any bitch. Singing roll a ball of any bitch. Roll a ball of red. Roll a ball of any bitch. No me voice a chapati disa. डॉली काळीज मुझे सरले तुवे डॉली डॉली मुझ्या डॉली तुका लागून जाला हांव
तुझे याद में बाजी के देखा जो तुझे याद में बाजी गिटा तुमको आंखों से प्यार दिल में बाजी गिटा आ रहा कैसा ये नज़ारा आ रहा जीने का मजा रे अरे दिल में खो गया रे दिल भी गया रे अरे दिल में खो गया रे दिल भी गया रे रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये हो डगर वो हो डगर मैं न रुकेगा आइला रे आइला हाथ चमाइला आइला रे आइला हाथ चमाइला रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये हो डगर वो हो डगर मैं न रुकेगा आइला रे आइला हाथ चमाइला आइला रे आइला हाथ चमाइला बैंड बजता बाबा बाइल न सुनते ओ ये बाबा ये बैंड बजता बाबा बाइल न सुनते ला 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 काय बरं बँड वाजता पोरांनी वाजता एवढे आम्ही बायला नचोया काय बरं बँड वाजता पोरांनी वाजता एवढे आम्ही बायला नचोया दरवाटीचेर विस्कटा तरवारी म्हाका वियर मारून बोसा झाली चारी आम्ही करताना दरबार तो वाचली जोबार तिने शेर गेलो वाटले आचार सगळ्या बोरू बोरू बोर मुझे लोचे हिच्या ओटदाचे गोंच्या तोरांचे आणि येसुले लोचे रुपया नाचे नामेचे तिच्या ओटदाचे सतीच्या मोगाचे सगळ्या बोरू बोरू बोर मुझे लोचे हिच्या ओटदाचे गोंच्या तोरांचे आणि येसुले लोचे रुपया नाचे नामेचे तिच्या ओटदाचे सतीच्या मोगाचे
गेलो जुवान भामनगरांचे आंगडी बसून मानून दिता लोणचे दोरांचे रातच्या बारार कोंडी मारून मोटारकारांचे काजरा पयले भुरगे जाला नशीबदारांचे ओय बिंग दिता नाक बाय लांबडी जुवाना माय तुका नवरे पावाना दादारिणी येवकारिणी सांगपराना जागते गेले आयले गेले कोणी रावाना बिंग दिता नाक बाय लांबडी जुवाना माय तुका नवरे पावाना दादारिणी येवकारिणी सांगपराना जागते गेले आयले गेले कोणी रावाना तैया तका तका तैया तका कॉलेज के बंदनया हल्ली मुका तैया तका तका तैया तका कॉलेज के बंदनया हल्ली मुका हे मखमल टोपी अरे दगले चड्डी हे मखमल टोपी अरे दगले चड्डी ಇದು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಣ್ಣದ ಸಕ್ಕರೆ ಕಡ್ಡಿ ಮನ್ಮಥ ರೂಪ ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಬಾರಿ ಜಹಣ ಎಮ್ಮೆ ಕೋಣ ಮನ್ಮಥ ರೂಪ ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಬಾರಿ ಜಹಣ ಎಮ್ಮೆ ಕೋಣ ತಯ್ಯ ತಕ ತಕ ತಯ್ಯ ತಕ ಕಾಲೇಜ್ ಗೆ ಬಂದನಯ ಹಳ್ಳಿ ಮುಖ ತಯ್ಯ ತಕ ತಕ ತಯ್ಯ ತಕ ಕಾಲೇಜ್ ಗೆ ಬಂದನಯ ಹಳ್ಳಿ ಮುಖ I have a lovely bunch of American all along the road. Big one, small one, some of the big of the head. Roll the ball up in your face. ಮದ್ವೆದಾಯ ಏನ ಈ ಪೊಟ್ಟನಲ್ಪ ತೂ ಏನ ನದಿಗೆ ತಂದಿನ ಮದ್ವೆದಾಯ ಏನ ಈ ಪೊಟ್ಟನಲ್ಪ ತೂ ಏನ ಪಗಲು ಪೋದು ರಾತ್ರಿ ಆಡು ಬಂದಿ ಇಚ್ಚಿ ಹೊಡ್ದಿನ ಮದ್ವೆಯಾದ ಹಾಲಾಡು ಕೋಟಿಯನ್ನ ಜೀವನ ಓಲಾಟ ತೂತಾರ ಪನ್ವಾರ ಪನ್ವಾರ ಅದೇ ಓಲಾಟ ತೂತಾರ ಪನ್ವಾರ ಪನ್ವಾರ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಂಕಲ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಂಕಲ ಅಕ ಪಣದು ಲೆಪ್ಪು ನಕುಲು ಬಂದೆರಿದ್ದೆಲ ಅಕ ಪಣದು ಲೆಪ್ಪು ನಕುಲು ಬಂದೆರಿದ್ದೆಲ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಂಕಲ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಂಕಲ ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಒಂದು ಬಿಡಲ್ಲ ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಲವ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಆಂಟಿ ಮನೆ ಮಗಳು ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ಸುರಾಗಣಿ ಸುರಾಗಣಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಾಮಾಲ ಜನೆ ಬಾ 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 ಮಾಲು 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 ಸುರಂಗನಿ ಕಾಮಾಲು ಸುರಂಗನಿ ಕಾಮಾಲ ಜನೆ ಬಾ ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಒಂದು ಬಿಡಲ್ಲ ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಲವ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಆಂಟಿ ಮನೆ ಮಗಳು ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ಹೇ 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 मुंबई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई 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 एप्पल पीने वाला दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ
दया करून सर्व कासींसाठी मुखार येऊनचे म्हणून विनंती करता. जायचे तू यायचे आता विग्गी विग्गी या विग्गी विग्गी या. डीजे स्टार्ट जाता आता मगर विग्गी राविता देखून माने स्ट्राइकर्स विग्गी मुखार या बोला. माने स्ट्राइकर्स सितारे हैं रोशन में
हुसन तेरा तौबा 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 आओ ले लिया कुड़ी ने दिल साडा हाले थोड़ा साफ जहा नहीं लगदा है राता पुत बाड़ी लंबी नहीं रखी है मुट्टे यार ने है दिखदा परांदा नहीं ओ देखदा पराडा फिगर तो लगदी लटीनो एक बारी दस दो जी इन्नी क्यों शकीनो कल ही तू इटली तो आई मर जानी ते पर्स तू पेरिस तो मंगाया वैलेंटिनो तेनू क्यों ना दिखा तेरे को की सिखा तेरे दिल की लिखा हुसन तेरा तौबा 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 हो जो ना पास तू तो आती ढंग से सांस नहीं चिड़चिड़ा सा रहता हूँ मैं लगता कुछ भी खास नहीं जब से मरने लगे हैं तुझ पे बचने की कोई आस नहीं मेरी ओ जिंदगी में आई जब से वाइब ही बदल गई घूमता था मैं आवारा लाइफ सी संभल गई दुनिया मेरी डार्क सी में लाइट सी एक जल गई तेरी बातों में घुस आ गया मेरी रातों में दिल घुस आ गया प्यार कहते जिसको फाइनली वो होश आ गया फाइनली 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 रहा ना पहले से शाय समझ में कुछ न आए बोलो ना क्या किया जाए आंखों से नींद है गायब खुश में इतना क्यों तुझको तो विचों में क्यों जाने क्या हुआ मुझे तेरे प्यार में चमकू जैसे जुगनू De repente y da sentido toda mi vida con tu querer. ना मैं समझा ना मैं जाना जो भी तुमने मुझसे कहा है सेन्योरिटा मगर फिर भी ना जाने क्यों मुझे सुन के अच्छा लगा है सेन्योरिटा No desvíes la mirada, quédate cerca de mí. मुझको बाहों में तुम घेरो समझी ना सेन्योरिटा चाहत के दो पल भी मिल पाए दुनिया में ये भी कम है क्या दो पल को तो आओ हो जाए पूरे हम हो तब हम है क्या सेन्योरिटा सुनो सुनो सेन्योरिटा कहते हैं हम क्या Jamás podré interpretar esa बंदा
chumaka chalo, chumaka chalo. Where you go, girl? I'm gonna follow, gonna follow. What you want, girl? Just let me know. You can be my chumaka chalo, chumaka chalo. Shawty, I'm gonna get ya. You know I'm gonna get ya. You know I'll even let you be my chumaka chalo. Yes, I said, why don't I just let you get it started? I'm ready, hold it, let your body start it started. I'm ready, let me see you get on the line. I'm gonna let me let it go. Wanna be my chumaka chalo, oh, oh. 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 Hey. ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਦੇਣੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자
선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그런 너 hey. 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그런 너 hey. 그런 너 hey. 지금부터 날 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady मुझको थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मुझको थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के All the Rajani fans, don't miss that chance. All the Rajani fans, don't miss that chance. Lungi dance, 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 lungi dance. ചേട്ടൻ മണ്ണല്ലേ ചേട്ട ചെയ്യാവന്നല്ലേ പേട്ട തുള്ളാൻ വന്നല്ലേ വേട്ടയനല്ലേ माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे
रानी माने न माने कोई दुनिया ये सारी मेरे इश्क की है दीवानी Hey, I know you want it, but you're never gonna get it. तेरे हाथ पे कभी ना आनी माने न माने कोई दुनिया ये सारी मेरे इश्क की है दीवानी अब दिल करता है हमें हौले से मैं तो खुद को गले लगाऊं किसी और की मुझको जरूरत क्या मैं तो खुद से ही प्यार जताऊं What's my name? What's my name? What's my name? My name is Sheila Sheila की जापानी I'm too sexy for you मैं तेरे हाथ ना आनी ना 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 Sheila Sheila की जापानी I'm too sexy for you मैं तेरे हाथ ना आनी अच्छा मेरे नैना बड़ी जहरीली आँख मारे कब्ज़े का दरिया साली ठुमके से लख मारे अच्छा मेरे नैना बड़ी जहरीली आँख मारे कब्ज़े का दरिया साली ठुमके से लख मारे नोट हज़ारों के खुला खुट्टा कराने आई हंसने की तीली से तेरी खिल्ला जलाने चिकनी चमेली चुमके रंगीली फूल चढ़ा के आई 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 रात का है अपना मजा आ यार मस्ती में तू झूम जा रेंट लगा रे मना चाह तो सबको करंट लगा रे Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. Parla da tamam mi piste di combi, parla da tamam mi piste di combi. Allegna cantava mi piste di sai, allegna cantava mi piste di sai. Pura moda pode
Oh God, one more remix. दिल धड़काए और सीटी बजाए, दिल धड़काए सीटी बजाए, सड़क पे रख जाए, वो करके इशारा, वो लड़की ओ लड़की आँख मारे आँख मारे, ओ लड़की आँख मारे आँख मारे, ओ लड़की आँख मारे। आज ब्लू है पानी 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 पानी, और दिन भी सानी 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 सानी। आ जाओ ऑन द बीच यार, फोटो मेरी खींच, बीती किस्मत होगी तेरी कर तूने ये बात न मानी। आज ब्लू है पानी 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 पानी, और दिन भी सानी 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 सानी। आ जाओ on the beach यारा, फोटो मेरी खींच, फूटी किस्मत होगी तेरी जो तूने ये बात न मानी। என்ன அடிக்கிறீங்க? காசு வாங்குறீங்கல்ல, வேகமாடியா.
डीजे पर खेल करना उसकी हॉबी तेरी आंखें भूल भुलैया बातें हैं भूल भुलैया तेरी आंखें भूल भुलैया बातें हैं भूल भुलैया तेरे सपनों की गलियों में you keep driving me so crazy दिल में तू रहती है बेटा भी कहती है I keep praying all day all night long Krishna Hare Ram Hare Ram Hare Ram Hare Krishna Hare Ram Hare Ram Hare Ram Hare Krishna Hare Ram Eका चुडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलोयता उलोयता मोग जालो